सुतूक वाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगा थंयसर दोग वाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगा येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी वर्ते करतलो. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सविवो आमचे एक वर्ष दास तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जेजू थंय जिवीत जडुल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो मनशा थंय हेरां थंय द्वेश उपजाल्यार द्वेश करतले असो नास जाता न्ही. आमी कोणाचो द्वेश करता तांचो नास न्ही कोण द्वेश करता ताचो नास जाता. देखून आज द्वेशा वरवीं आज जायते नास जाला संवसारान नास जावनूच आसा आनी त्याच जाग्यार मोग आसा जाल्यार सगळें बरें जाता. देखून जेजून म्हळां संवसारांत आसतना संवसाराक लाभतलो मनीस तुमचो द्वेश करता कित्याक म्हजो तांणी द्वेश केला. देखून आमी क्रिस्ताची देखून आमकां हेरां द्वेश करता जाल्यार आमी तांचो द्वेश करचो न्ही. आमी क्रिस्ताची देखून जेजू सांगलां तांचो मोग करा. द्वेशाचेर जैत व्हरूंक एकच वाट मोग आनी मोगा वरवीं मात्र सर तराचो द्वेश राग हगे मोसोर जिद्द पारीकपण हें सगळें आमी नाश करून उडोवंक शकता. कशें उजवाडा वरवीं सर खाळोक नाश जाता तशें देखून जायते फावटी आमी मोगा वरवीं द्वेशाचेर जैत जोडच्या बदलाक हेरांनी आमचो द्वेश करतना आमी हेरांचो द्वेश केला तर आमी जेजूतान पयस गेल्या आनी जेजू सवय संबंद आमचो तुटला. मात्र हेरां सवय आमचो संबंद तुटला म्हणलें चिंतून केल्ली सर पातकान देवा विरोध आनी पेल्या विरोध वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता मनान चिंतून तोंडांत विसरून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदां संवाद मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची एक आकळत करून सर आमची पातकां भुगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो. आमेन. सोमिया काकळूत कर सोमिया काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर सोमिया काकळूत कर सोमिया काकळूत कर महिमा देवा गोसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्तींच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका धीर वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाखणता. सौम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोमिया देवा देवाचे शेळी तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकळूत कर. तो बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कितल्या पवित्र सांगाते देव
बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन. प्रार्थोया. सर्गीच्या आबो मोगळा बापा तुझ्या पुता जेजू मुखांतर तुवें आमचो मोग केलाय मात्र न्ही आमच्या दुस्मनाचो मोग करूंक की तुवें आमकां शिकयलां आसता. तुजे सारकें खाळीस तूं आमकां दी आनी दुस्मनाचो मोग करून आमचो द्वेश करतल्यांक तांचे खातीर मागोवंक आनी आमचें बरेंपण तांचे सयत वांटून घेवचें बरें म्हण तूं आमकां दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. आमेन. धर्मदूताची कृत्यां आवस्वर 16 ओळू 1 तावन 10 मुसर. Act chapter 16 verse 1 to 10. असे पावल दर्बेक आनी उपरांत लिस्राकी पावलो. थंय तिमोथी नांवाचो एक शीस आसलो. ताची आवय जुदेव कुळयेची ती आतां भावार्थीण पूण ताचो बापूय एक ग्रेक. लिस्रांतले आनी इकोनियांतले सर भाऊ तिमोथीक भोव चड मानताले देखून ताका आपणा सांगाता व्हरूंक पावलाक मोन जालें. पूण ताचो बापूय एक ग्रेक म्हूण त्या गांवच्या सर जुदेवांक कळीत आशिल्लें देखून तांचे खातीर पावलान ताका सुनत गेली. उपरांत शहर ते भोंवून वता आसतना जेरुसलेमांत धर्मदूतांनी आनी मालगड्यांनी घेतलेल्या ठरावा विशयांत भावांक ते कळीत करतले आनी ते पाळी जय म्हणून तांकां सांगतले. अशें त्यो पवित्र सभा दिसान दीस भावार्थांत तीर जायत आनी संख्यान सडत आयल्यो. ते फ्रिजिया आनी गलासिया प्रांतांतल्यान उतरून गेले कित्याक आसिया प्रांतांत देवाचें उतर प्रगट करूंक पवित्र आत्म्यान तांकां आडवारलेलें. मिसियाच्या गडी सरसी येवन पावतस तांणी बिथिनिया प्रांतांत प्रवेश जावंक प्रयत्न केलें पूण परत्यान जेजूच्या आत्म्यान तांकां सोडलें ना. त्या पासत मिसियाच्या गडी सरसिल्यान पाशार जावन ते त्रोआसाक गेले. थंय ते राती पावलान एक दर्शन देखलें. मसेदोनियागार एकलो उबो रावन ताचे लागीं अशें प्रार्थना म्हणटालो, तूं मसेदोनियाक ये आनी आमकां कुमो कर. हें दर्शन ताणें देखतस थंयच्या लोकांक सुवार्ता प्रगट करूंक देव आमकां आपयता म्हूण समजून तुर्तान मसेदोनियाक भायर सरून वचूंक आमी तयार जाल्या. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. Hallelujah, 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 hallelujah. Krista jai jai. Hallelujah, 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 hallelujah. Krista jai jai. Krista jai jai. Hallelujah, Krista jai jai. Hallelujah, Krista jai jai. Hallelujah, Krista jai jai. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सांजो हांव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. जो असो शुभ वर्तमान आनी अवसर 15 आनी वळ 18 तो 21 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 15 and verses 18 to 21. संसार असो द्वेष. संसार तुमचो द्वेष करता जाल्यार तुमच्या की पयलें म्हजो ताणें द्वेष केला म्हणून उगडास दवरा. तुमी संसाराचे जावन आसलेल्यात जाल्यार संसार तुमकां आपलेंच म्हणून लेखून तुमचो मोग करतो. पूण तुमी संसाराचे न्हय. हांवें तुमकां विंचून काडल्यात देखून तुमी संवसारांत हांवन मेकळे जाल्यात. हेच खातीर संवसार तुमचो द्वेश करता.
साकोर आपल्या दन्याप्रास वर्तो नाही, पण हांवें सांगलां तसो उगडास दवरा. म्हाका तांणी धग दिलो जाल्यार तुमकांय ते धग दितले. म्हज्या उतराक तांणी पाळो दिला जाल्यार तुमच्या उतराकी ते पाळो दितले. तुमी म्हजे देखून हें सर्व तुमकां ते करतले, कित्याक म्हाका पाठयलेल्याक ते वळखानात. म्हाका पाठयलेल्याक ते वळखानात. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडी नाकात. बगार बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरा. बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरा. सर वायटाचे जैत व्हरूंक कशी व्हरतल्या? आनी जेजूच्या नांवान येदोळ वायटाचे जैत जोडलेल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, ह्या दिसांनी आमच्या ह्या भारतांत परिस्थिती बिगडल्या. केवळ आमच्या मायगांवांत न्ही, आमच्या कर्नाटकांत मात्र न्ही, अख्ख्या भारतांतच ह्या मारेकार पिढे वरवीं परिस्थिती बिगडल्या. आनी कालच्या शिकवणेंत हांवें उल्लेख केलो, मणिपाल तावन आमच्या मँगलोर तावन जायती नर्स भाव भयणी दिल्ली गेल्यांत थंयच्या पिडेस तांची सेवा करूंक. जात कात लेखी नासतना, आपणाचिंगी कुटुंबाचिंगी सैरिंगी ह्या इश्टांगी म्हणलें लेखी नासतना पेल्याच्या गरजांत पावोंक ती गेल्या. आदल्या हप्त्यांत एका भावाचो गायन करचो एक व्हिडिओ म्हाका कोणें धाडला. आनी तो भाव आमच्या शेजारा पाकिस्तानाचो. आमच्या भारतांत कळवळच्या वळवळच्या पिडेस्तां खातीर सहानुभुती म्हणटा आमी. ह्या वेळार आमी जात कात पळोवची न्ही, ह्या वेळार आमी दुस्मान म्हणून चिंतचे न्ही. बगार ह्या वेळार आमी खरेंच एकामेकाच्या गरजांत पावचें गरजेचें म्हणलें तें कंतार भोव अर्थाबरीत कंतार ताणें गायला. मात्र न्ही ह्या दिसांनी आमी पळयता जायत्या विदेशी राष्ट्रांत हांगा आमच्या भारतांत ऑक्सिजन उणें जालां म्हणून बॅरिनांत सावदीत दुबयत आनी जायत्या इतर राष्ट्रांत आमच्या भारताक टन्ना गांठल्यान ऑक्सिजन तांणी धाडून दिलां, एअर कार्गोचेर या सी कार्गोचेर. ह्या वेळार ह्या तुर्त परिस्थितींत इश्टगी दुस्मानगी म्हणल्यार चिंती नासता. एक बरी करणी आदारूंक एक अवकाश, पेल्याच्या गरजांत पावोवंक एक अवकाश. मात्र न्ही कितेंय आसा जाल्यार दुस्मानकाय ती लेखाक धरिनासतना मोग दाखोवन पेल्याच्या गरजांत पावोवंक एक अवकाश. पूण कोण संवसाराक लाभ जाल्यात तें करूंक शकनात. कालच्या शिकवणेंत हांवें तुमकां सांगलां, कोण ह्या संवसाराचे इश्ट जाल्यात ते असलें काम करूंक शकनात. बदलाक असलें काम करतले सो ते द्वेश करतात. हे असलें काम करतल्यांक ते अडखळी हाडटात. आमी पळयलें न्ही बेंगलोरांत दीस रात आमचे धाकटे भाव नर्सां भयणी आस्पत्रेची सिबंदी दीस रात न्हीद कळोवन म्हणल्यार बरी घरा वचनासतना सारकें जेवी नासतना वेळार तांकां विशय घेवंक वेळ नासतना इतले सेवा करनासतनाय आनी थोडीं आसात पिडेस्तांक जाय पडची ती सवलत्या मेळची ती आडयतात सभा रितीन. ह्या उण्या मोलाची वखदां सडीत मोलाक इकून ब्लॅकाचेर. ह्या दिसांनी हांवें आयकलां हें सगळें. कित्याक तो संवसाराचो मनीस बरें करतलो सो द्वेश करता, बरें करतल्यांक अडखळी हाडटा, आतां बरें करूंक तो सोडिना. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सत्राय दिता. जुवाच्या शुभ वर्तमानांत आवसर 15 आनी वळ 18 तावन वयर कितें बरयलां? संसाराचो द्वेष. संसाराचो द्वेश. आतां संसाराचो द्वेश म्हळ्यार देवान रचलेलो सोबीत संसाराचो द्वेश न्ही. कोण मनीस संसाराक लाभ दोन संवसारांत जियेता, संसाराचो गुलाम जावन जियेता,
देवाच्या भुरग्यांनी जेजूक वळखले आनी संवसाराचो इश्टघात करूंक जायना. हाज्या पयलीं हांवें जायते उल्लेख केला पाटये. मागीर जाकोबाचें पत्र 4 आनी 4, जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 4. अविश्वास्यानो अविश्वास्यानो ह्या संसाराची इश्टागात ह्या संसाराची इश्टघात करची करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुम्ही नेनांत गाय. आमी संवसारी मनशां सांगाता मेळोन संवसारी कामां करता तर संवसारी रितीन आमी जियेता जाल्यार हांगा बरयलां कितें बरयलां परत वास. अविश्वास्यानो ह्या संसाराची ह्या इश्टागात संवसाराची इश्टघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हणून तुम्ही नेनांत गाय. पळया न्ही, कोण देवाचे दुस्मान, कोण बरे आदारच्या मनशांचे दुस्मान ते संवसाराचे जाल्यात. आनी संवसाराचे कोण जाल्यात तर तांकां पाप बिरमत ना, तांच्या दोळ्यांत रगत ना, तांची काळजां दारून जाल्यात. मासा रक्ताचे काळीज तांकां ना, फातराचें काळीज तांकां आसा. देखून आज कितल्या दुबळ्या धाकट्यांक तांची दुबळीकाय तांच्या दोळ्या मुखार आसल्यार आस्पत्रेन केदें व्हडलें बिल घालता तांकां. मात्रेन इतले पयशे बांदलेले शिवाय कितले व्हिडिओ हांवें पळयले. रोडोन मोड्यान तांच्या मुखार दवरून रडटात. मोड्यान सोंड दिची जाल्यार 4 लाख बिल बांदी, नाजाल्यार मोड्यान सोंड दिना. आनी हो म्हणटा म्हणजे 10,000 नात. तशें सोंड दिची आमकां कितें उपकारता ते तांच्या माथ्यार पडटा. कितें करूंक आसा, व्हरूंक आसा, पुरूंक आसा, उलपोवंक आसा, या दवरूंक आसा ते दवरतात. मेल्ल्या उपरांत आमकां मनशाची कितें गरज. तसल्यांक तशेंच तांच्या हरद्यार घालून सोडिची. कित्याक संवसाराची इश्टघात भाव भयणीनो, पयशांची इश्टघात. पयशां खातीर आज मनीस मनशाक वळखाना. देखून ते कांतार आमी केलां. खंय ताव नायला संवसारार कोठेपण, खंयसर पावला आमचे मनशापण. खंय थाव नायला संवसारार कोठेपण, खंयसर पावला आमचे मनशापण. वळखाना मनीस आपल्या पेल्याक, समजना तो आपल्या देवा. वळखाना मनीस आपल्या पेल्याक, समजना तो आपल्या देवा. खंय गेला मो, खंय गेला देव, खंयसर पावलाय तूं, खंयसर गेला मो, खंयसर पावलाय तूं. आज मनीस खंय पावला. आज मनीस अंध्रा पावला. आपूण आपलो पेलो कोण म्हणून तो वळखना. आपलो शेजारी कोण म्हणून एकाच बिल्डिंगांत रावतल्या मनशांक खबर ना. आनी मनीस म्हणटा आमी संद्रा पावल्या म्हणून. कित्याक आज मनशापण ना जाला. मनीस संवसाराचो इश्ट जाल्ल्या वरवीं, संवसारी मनशां सवय बरसाल्ल्या वरवीं. आनी संवसारांत कितें सगळें आसा, संवसारांत कितें सगळें आसा. जेजून म्हळां न्ही जुवांच्या शुभ वर्तमानांत आवास्वर 16 आनी 33. ह्या संवसारांत समाधान म्हणलें ना. कित्याक तुमकां कश्ट आसतलेच, म्हजे थंय तुमकां समाधान पूण म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां जेजू सांगल्या. आपल्या शिसांक पयल्यान सांगता, म्हजे थंय मात्र तुमकां समाधान. ह्या संवसारांत तुमकां समाधान आसचें ना. संवसारांत तुमकां कंत बेसराय आसतली. बदला कंत बेजाराय संवसारांत आसता पर्यंतच कंत बेजाराय. कालच अचानक सगळ्यांक खबर मेळ्ळी न्ही. आमचो भाऊ अलेक्स डिसोजा तो तरलो. चड वेळ ताका कश्टोंक देवान दिवना. 11 वरां ताका दंब बांदूंक सुरू जालें. 11:30 वरां भितर ताका हार्ट अटॅक जावन अर्द्या वरा भितर सुमनी येता. पूण जेच्या मोगान तो आसलो. संवसारांत कश्ट आसतलेच, पूण काल ताजे कश्ट पुराय आखेर जाल्यात. समाधान ताका मेळ्ळां. कित्याक आज सकाळीं ताच्या तुवें रेशमान म्हाका आत्तां फोन केला आनी म्हळें डॅडीन पयल्यान सांगलां पेट करची नाका, पोलां घालची नाका, म्हाका कोणेय सरबराय करची नाका. आतां ताजे खुशे प्रमाणेच म्हाका करूंक जाय फादर. देखून आमी ताजे
निर्जीव करून मारून मरचेर सीधा सेमिस्त्रेक व्हरता आनी पेट करिनासतना पोलां घालिनासतना ताच्या कुशे प्रमाणे सकाळ आमी मातये पळयता. आत्तां फोन केलो ताच्या तुवें रेशमा कित्याक आतां कुडीक समाधान न्ही, आत्म्याक समाधान. कित्याक तो जिवन आसतना कितले फावटी म्हाका हे बाबा एंड्रू की आमकां जायत्यांक हांगा आसलेल्या जायत्यांक ताणें फोन करून सो सांगला म्हाका जेजू तें समाधान लाभलां, म्हाका जेजू तें शांती मेळ्ळ्या, ताच्या आत्म्याची बाचावी ताणें जोड घेतल्या. खंयच्याय घडये तो वचोंक तयार आसलो आनी ताका जाल्लें हार्ट एटॅक. पूण खबर केल्या कोवीड म्हणून. कित्याक हाज्या मरणाचो संवसारान फायदो जोडच्या खातीर. हाच्या अचानक मरणाचो संवसारी मनशान फायदो जोडच्या खातीर. कित्याक ताका कोरोना येवन तो मरूंक ना, ताका एटॅक जावन तो मेलो जाल्यार तेंचो रिपोर्ट दितना हांगाच कळटा आमकां संवसारी मनीस कितें करता. कित्याक म्हळ्यार हाच्या नांवार वय कोवीड केस कोरोना केस म्हणून सांगून रिपोर्ट करून कितें मेळचें आसलें कितें आपणावंक जाता न्ही, खंय तो येवंक आसा येवन दिता म्हण न्ही. फरक कळायचे भाव भयणी आमकां, फरक कळायचे संवसारी मनशाची चिंता आप कितें म्हणून. तूं कितें वाचलें तुवें? संवसारांत तुमकां कंत बेजाराय संवसारांत आमकां आसतली कंत बेजाराय आसतले, संवसारांत आसता पर्यंत कंत बेजाराय. आतां काल तो संवसाराक सांडून गेलो ताका आनी कंत आसा बेजाराय आसा. ताच्या दुयेंता सांगल्या प्रमाणे रेशमान तो सुम्याच्या पांया तळा समाधानांत आसा पावता. पूण ताची एक इच्छा आसली कित्याक हांगा तो कळनासतना मागण्याक येतालो पयलें, मात्र जेजूक वळख काडल्या उपरांत ताची एक ल्हानशी एक खुशी आसली, आशा आसली की हांव मेल्ल्या नंतर म्हाका पेट करची नाका, म्हाका पोलाय घालचे नाकात, म्हाका साद्यापणान तुमी मातयेक पळया. संवसारी मनीस अशें करिना. तांकां बँड जाय, वाजप जाय, पुरशांव जाय, फुलांचे तुरे जाय, जेले जाय, रिता जाय, ते परत रीद कुरीस आनी कालें जेले फुलां नासतना जीव नासतना एक फूल दिल्लें कोणी नात. ह्या तो पिडेस जावन आसतना ताका भेट दिवन एक फूल दिवन ताका ताच्या तोंडार हांसो हाडयल्लें कोणी नात. मेल्ल्या उपरांत ताच्या मोड्यार फुलां घालून कितें फायदो. देखून तो जेजू म्हणटा कितें म्हणटा? संवसारांत तुमकां कंत बेजाराय संवसारांत तुमकां आसतली कंत आसतली, बेजार आसतली, पूण धैर्य घेया, पूण तुमी धैर्य घेया. हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. नाही गे तो संवसारांत आसलो वय पूण संवसार आसो गी तो. जेजू 33 वर्सां संवसारांत जियेल्लो, एका मनशा बरी तो जियेल्लो, पूण संवसार असो जावन जिवंक ना. कित्याक जुवाच्या वांजेलांत 17:15 आमकां सांगता संवसारांत आसल्या वय पूण संवसाराचेर न्हय म्हणटा देवाचे अवतार. जुवां वांजेला 17:15 तावन संवसारांतले तांकां काड म्हणून हांव मागिना, संवसारांतले तांकां खाड म्हणून हांव मागना, पूण तांकां वायटांत हांव राख म्हणून हांव मागतां. वायटांत तांकां राख म्हणून हांव मागता. जसो हांव संवसार असो न्हय, पळया जेजूच म्हणटा हांव संवसारांत आसा वय, जसो हांव संवसार असो न्हय तशेंच तेय संवसाराचे न्हय. कशें सांगलें पळया जेजून. क्रिस्ताचे म्हळ्यार आनी कशें आमी संवसाराचे जावचे न्हय, संवसाराची चिंता आमचे न्हय, संवसाराच्यो रिती रिवाज्यो कायदे कानून आमचे न्हय. संवसारी मनीस जिवता तशें तशी जिवची साल तुजी म्हजी आमची न्हय. कसो हांव संवसार असो न्हय, तशेंच तेय संवसाराचे ते न्हय. संवसाराचे न्हय. देखून मुखार वाचता तातूंत तूं सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. देखून आज 7 जाणां जाल्यार भाव भयणीनो आमकां ही सुटका मेळटा. कांयच आमी संवसाराक आशेना. देखून तें कांतारान केलां अशें नाका तो संवसार हो, थोड्या दिसांचो वैभव तो. अशें नाका तो संवसार हो, थोड्याच दिसांचो वैभव तो. राजवडकी पदवी तुका नाका, आस्पदीक दिर्वे सोदी नाका. राजवडकी पदवी तुका नाका, आस्पदीक दिर्वे
सुदीनाका पाट कर संसाराक पाट कर पयस कर देव साराक पयस कर लागींस देवातय सोडगीच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविताक मुखार सर संसारी मनीस मात मरणाक बी येता संसारी मनीस मात वो संसार सांडूंक बी येता पण जेजूच्या एकवटांत आसलो सदांच जेजूच्या एकवटांत रावूंक कशी वरतालो संसार सांडूंक बी येना ह्या संवसारांत रावूंक बी येना संवसारांत जिवंक आमी भिवचे न्ही रावंक भिवचे न्ही ह्या संवसार सांडूंक आमी भिवचे न्ही कित्याक हो संवसार तुजो आनी म्हजो आमचो न्ही हांवें सांगलां तुमकां जुवांचें पयलें पत्र वचो 2 आनी 15-17 1 John chapter 2 verse 15 to 17 ह्या संसाराक आणि तांतू असलेल्या वस्तूंक तुम्ही तातूंत असलेल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात जो कोण संसाराचो मोग कोण ह्या करता संसाराचो मोग करता ताचे ते बापाचो मोग तो ना देवाचो मोग करूंक सकाना संसारांत असलेले सगळे संसारांत असलें सगळें म्हणजे रक्ता मांसाच्यो तुज्या वंदवण्यो रक्ता मांसाच्यो कुडीच्या विसवाच्यो वंदोन्यो वडण्यो आशा दोळ्यांची मागणी पुसलावणी आतां पळोवल्लें पुरो जाय दोळ्यांची पुसलावणी तशेंच जीवनाची पोकळ जीवनाची पोकळ दावलात तुजी ग्रेस्काय देवाची उतार सांगता पोकळ ती पोकळ आमच्यो दुडू भांगार आस्तबदीक पोकळ ती हे सगळे बापा तावन न्हय हे देवा तावने सर्गा तावने सर्गाक वसाना आमचे आस्तबदीक दुडू भांगार ग्रेस्काय वडविकाय पदवी अधिकार देवा सशे वसाना मुखार हे सगळे बापा तावन न्हय हे सगळें बापा तावन न्ही बगार संसारात तावन हे आयिल्ले संवसारांत तावन तायिल्लें संसार ऐका आता ओ संसार आणि ताच्यो वंदवण्यो ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात वडण्यो आशा बोलावणी दावलात दळबार कारबार सरबार सगळो अंतरतात पूण देवाची कुशी करता तो सदां काळ बाळटा कळ्ळें देवाची खुशी कितें देवाची खुशी कितें ताणें धाडलेल्या जेजूक वळखोवचें मात्र न्ही ताका सत म्हणून ताजे एकवटांत रावचें जो आमच्या वांजेलांत वचो 17:3 त्या ससनाचें जिवीत म्हळ्यार कितें ताणें धाडलेल्या ताच्या पुताक आमी वळखोवन ताजे एकवटांत रावल्यार संवसारांत आसतनाच आमी आतांय ताजे सवय मरतना ताजे सवय मेल्या नंतरय ताजे सवय ऐका ते सासनीक जिवीत ते हें. सासनीक जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आणि तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक आज वळखोवचें तें गरजेचें आज मनीस संवसार वळखता संवसार भोवन खंयचो गांव कितें म्हणल्यार सारकें कळत पण देवाक वळखा देखून तें कर गायलां देखून से कर गायलां मनीस देवा तावन पयस गेला देखून संवसार कोठेपण सडलां वाडलां देखून रोमाघरां पयल्या पत्रां वचोय 1:18 तावन देवाचो क्रोध सडला म्हणटा देवाचें उतार रोमन्स चॅप्टर 1:18 पूण आपल्या कोट्यापणा वरवीं कोट्यापणा वरवीं मनशा कुळाच्या कोट्यापणा वरवीं ह्या संवसारांत तुमच्या कोट्यापणा वरवीं अन्या वरवीं अनिती वरवीं दुबळ्या धाकट्यांक कश्टिल्ल्या वरवीं दुबळ्यांक लुटुल्ल्या वरवीं आज मनशाच्या कोट्यापणा वरवीं सत परगड सायनातलेले बरी आडवरतेल्या देवबिरान नातलेल्या मनशाच्या सर कोट्यापणाचेर देवाचो क्रोध सर्गीन तावन देवन आयलो. मनशाच्या कोट्यापणाचेर देवाचो क्रोध सर्गीन तावन देवन आयला मनशाच्या कोट्यापणाचेर देवाचो क्रोध सर्गीन तावन देवन आयला कित्याक मनीस देवाक वळखना मात्र मनशाचें देव भिरांत ना जाल्यार देखून मनीस हंकारी जाला देखून आपल्या जन वयान आपलें सगळें करूंक शकता म्हणून मनीस अहंकारान भरलो कितें जालें मनशाची जानवाय खंय पावली पोकळ पुस्को पोल्लू पट्टू देखून मनशाची जितली जानवां आसो न्ही ह्या मारेकार पिडेक आनी की खरें जाय जाल्लें सारकें वकात आयलें गे ना न्ही येवंक ना येवंक तितलें सुलाभ ना कित्याक मनशाच्या जानवाय वरवीं साथ दिना भाव भयणी देखून तांकां जेजू फाटी यायच्या शुभ वर्तमानेक कितें म्हणालो जेजू
संसार तुमचो द्वेष करता संसार जाल्यार तुमचो द्वेष करता कित्याक तुमी संसाराक लाभदोंग नात तुमी संसारा खातीर जियेनात तुमी म्हज्या राजा खातीर जियेतात म्हजे सर्गीचे राज तुमी जोडूंक आनी हेरांनी ते जोडी जाय म्हूण तुमी दीस रात वावरता देखून संसार तुमकां द्वेषिता जाल्यार तुमच्या की पयलें म्हजो ताणें द्वेष केला कितल्या म्हणून 1000 वर्सां पयलें 2020 वर्सां पयलें म्हजो ताणें द्वेष केला म्हणटा जेजू म्हजो ताणें द्वेष केला जो जवांजलांत आमी वाचता आवस्वरी 1 आनी वळ 10 जो जवांजलांत आवस्वरी 1 वळ 10 तो संसारांत आसलो जेजू संवसारांत आसलो पूण पूण ताचे समरिफात ताचे समारिपात जाल्लो तो संसार ताका वळखलो ना पळया न्ही आज देवान केल्लें सगळें आमी बरें सांबाळच्या बदलाक आमी नाश करता न्ही आज रुखां झाडांक आमी नाश करून उरल्यात गुडे दोंगर आमी समाताट्ट केल्यात कित्याक आज देवाचें उतर सारकें समजनासतना आमी समाताट्ट करचें आमचें वटपण आमचो अहंकार आमचो दळबार आमचो गर्व आमी समाताट्ट लेवल करचे बदलाक आज आमी दोंगर गुडे आनी व्हडले व्हडले पर्वत आमी समाताट्ट करून गेल्या देखून भुमीचें हें कितें म्हणटात पृथ्वीचें बॅलन्स सुकलां आज रुख आले पुरा कातून पुराय फर्निचर करून हें करून वाचलें पुरा रान कातरून उडयलां देखून मात्रेणी जायते कडेन रानाक उजो पेटोवन सगळें सत्यानाश जालां देखून आज भुमीचें सामातोलान तुटलां केन्नाय चिंतलां आमच्या मालगाड्यांनी उदक मोलाक हें काण घेवन पियेचें म्हणलें चिंता उदक म्हणलें देवान रचलें उदक बोतलेन घाललें मोलाक घेवन पियोवची परिस्थिती आयल्या मात्र न्ही आतां वारें देवान केल्लें वारें मोलाक घेवन सेवची परिस्थिती आयल्या आनी वेग्गी देवान रचलेली भुमी ही माती तुका मातये पोवती माती मोलाक घेवची परिस्थिती येतली तुका आनी म्हाका आमकां मातयेक पावयची जाल्यार ती माती मोलाक घेवची हे परिस्थिती वेग्गी येतली कित्याक मनीस तितून पर्यंत देवातान पयस गेला देखून ताणें म्हणलें वळखाना मनीस आपल्या पेल्याक समजनाका आपल्या देवा वळखाना मनीस आपल्या पेल्याक समजना तो आपल्या देवा खंय गेला मो खंय गेला देव खंयसर पावलाय तूं कितें वाचलें जो संवंजला वसवरी 1 वळदा तो संसारांत आसलो तो संवसारांत आसलो पूण ताचे समरिफात ताचेच मारिफात जाल्लो तो संसार जाल्लो तो संसार ताका वळखलो ना पळयांनी रसनाराक आमी वळखोना जाल्यार कोण रसला तुका आनी म्हाका आमकां देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यास ताणे म्हाका विणला ताच्या रुपास कोडीन मोज्या बोरला श्वास देवास संसाराक हाडला गुरुत्व वो श्वास वो प्राण वो जीव तुझे ते आसो न्ही तुका रचलेल्या रचनाराक तूं वळखना जाल्यार वो प्राण कोणे सांबाळीचे वो जीव कोणे राखाचे वो श्वास कोणे उरयचे जीवदाताराकच आमी वळखल्याम जाल्यार तो जीव तुजो म्हजो आमचो सांबाळटा केदोळपणान सांबाळूंक असो खंडीत तो सांबाळटा आनी त्या जीवदाताराक प्राणदाताक तुका श्वास दिल्ल्या तुज्या रचनाराक तूं वळखना जाल्यार खंडीत तुजो म्हजो आमचो जीव कोणी राखोंक शकचो ना देखून जेजू म्हणटा तुमकां हो संवसार द्वेश दिता जाल्यार तुमचे वने पयलें म्हजो ताणें द्वेष केला म्हणून म्हजो द्वेश केला म्हणून तुमी उगडास्त वरा हें गरजेचें देखून कोणी द्वेश दिता म्हणून तुमी कांगाल जायनाकात तुवें बरें केल्यार जायतो लोक तुका द्वेश दिता म्हणून फाटल्या दिसांनी दोगांनी म्हाका फोन करून म्हणलें फादर वय गी तुमी तितली कुमक करून तुमी तितलो तांकां मुखार हाडून तुमी तांकां वयर दवरना आज तुमकांच अशें केलें तांकां कंत हांवें कुमक केली हांवें मुखार हाडिल्ली हांवें वयर दवरली तिनसो आज उपराटल्यान म्हणून जायत्यांक कंत पूण म्हाका कंत ना
कित्याक ती संवसारीची जाता संवसार तुका द्वेषितलो म्हण देवाचे उतार सांगता. जेजून सांगू ना मातेवाच्या वांजेलान अवस्वर 5 वेळ 11 आणि 12. Matthew's Gospel chapter 5 verse 11 and 10. म्हजे पासून मोजे पासोत तुमकां अपमान सोसूंक तुमकां अपमान सोसूंक दगदणी बघूंक तुमकां दगदोनी भोगूंक आणि सर्व आणि तरांची सतरांची गडपांकर तुमचे विशांत गडपां करण तुमचेर आड उलयतात तुमचेर आड उलयतात ते आयकोंक मेळत ते आयकोंक जाल्यार मेळत जाल्यार तुम्ही कितले बागी. भागी खंय. संवसारांत आमी भागी न्ही. संवसारांत जियेत आसतना आयकोंक मेळिल्ले भोगूंक मेळिल्ले हे आमकां पळोवंक मेळिल्ले आमी भागी सर्गीच्या राज्यांत. कित्याक मुखार ऐका संतोष आणि उल्हास पावा संतोष पावा म्हणटा देवाचे उतार. कित्याक सर्गार आसान यथेश्ट प्रतिफळ संतोष तुमकां पावा कित्याक कित्याक सर्गार आसान यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. पळयांनी देखून ते कंतार हांवें केलें भागी तुमी मोजे पागी रावोंक वेंसला मोजे संगी जिवीत आसा मोजे लागीं येया तुमी धांवून वेगी भागी तुमी मोजे पागी रावोंक वेंसला मोजे संगी जिवीत आसा मोजे लागीं येया तुमी धांवून वेगी. संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा कोरव तुमकां सर्गी राजांत गोपान म्हज्या सदांच तुमकां बसूंक आसा मोजे खातीर अपमान निंदा सोसूंक तुमकां मेळटा तेदना गडपां करून उलयतना भागी तुमी म्हजी परजा. देखून आमकां देवाचे उतार ही स्वता कशी आमकां सुटका दितात पळया. स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतार सत. देखून ह्या संवसारांतल्या ह्या खांटाळ्या जिवितांत तावन तुका आनी म्हाका आमकां शुद्ध करता नितळ करता पवित्र करता सत आनी तें सत जावन आसा देवाचें उतार. देखून देवाच्या उतरा वरवीं आज आमी ह्या संवसारांत मेकळे जाल्या भाव भयण. आमी संवसारांत आसा पूण संवसाराचे न्ही. कित्याक ह्या संवसाराची किच्छीत आशा आमकां ना खंडीत ना आसूंक नजो. कित्याक थोड्या दिसांचो कितल्या दिसांचो संवसार कितल्या वर्सां तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांतली जालीं पळय आनी कितलीं उरल्यांत आनी ती कशीं धांवतात पळया. हांवें कालच्या शिकवणेंत तें सांगलें आज तुका फाल्यां म्हाका ना आज म्हाका फाल्यां तुका एके दीस तूं विसरूं नाका आनी मुखार आशे नाका संवसाराच्या सुखा. आज तुका फाल्यां म्हाका आनी आज म्हाका फाल्यां तुका. आज तुका पयलें दवरल्यार म्हाका फाल्यां दवरल्यार हांव पयलें वचून मागीर तूं फाल्यां अशी जाल्यार एके दीस तूं विसरूं नाका आनी मुखार आशे नाका संवसाराच्या सुखा. पूण जितले दीस ह्या संवसारांत आमी आसा तितले सोम्याच्या एकवटान मोगांत आमी आसा तर मुखार जेजू आमकां सांगता आयच्या शुभ वर्तमानांत ऐका. तुम्ही संवसाराचे जावन आसल्यात जाल्यार संवसार तुमकां आपलेच म्हणून लेखून तुमचो मोग पूण करता. आसात मनीस आसात चिटकोन आसा. हांवें तुमकां सांगलें एक दाखलो मनीस मरणाच्या तणेर आसा व्हडलो ग्रेस्त मनीस ताका जायतीं भांगाराचीं दुकानां आसलीं भांगाराचीं जायतीं दुकानां आसलीं आनी पूण ताच्या मरणाच्या तणेर आसतना ताचे सगळे पूत सुनो नात्रां सगळीं ताच्या कुशीन उबे रावल्यांत पळोवंक आयल्यां ताका निमाणे घडी ताजेर एक दिश्ट घालूंक आयल्यान ओ स्वास सोडच्या पयलें दोळे उक्ते करता आनी सकाळांकी पळयता सक्कड आयल्यात मालगोडो पूत जावं निमाणो पूत सक्कड आयल्यात सुनो आयल्यात नात्रां आयल्यात सगळीं ताच्या बोंतणी आसात सक्कडांकी पळोवन ओ मरचो मनीस म्हणटा तुमी सगळीं आयल्यान गी तुमी सक्कड आयल्यात गी ती दुकानां कोण सांबाळटा. मरच्या मनशाकी कितें पडोवन गेला ती दुकानां. हांगा जेजू कितें म्हणालो तुम्ही संवसाराचे जावन आसल्यात तुम्ही जाल्यार संवसाराचे जावन आसल्यात जाल्यार संवसार तुमकां
आपलेस म्हणून लेखून वय संसार तुमका आपलेस म्हणून लेखून किती करतो तुमचो मोग करतो. मोग करतो संसाराचो मोग. आज जायती आम्ही संसारच्या मोगाक अशी येता संसाराच्या मोगाक संसाराचो मोग म्हणल्यार तुमकां जाणां न्ही कथं म्हणून काना जेवणा सोन्यास नासो मोग. देखून कालच्या शिकवण्यात सांगलें पाप साहेबान उलो दिला तुमचे कडेन कितें बरें बरें आसा जाल्यार तें भितर दवरिनाकात बरें सेंट जाल्यार आतांत मान ताजो परमळ घेया फाल्यां तें उरात मेळात म्हणलो भरोसो ना. तुमचे कडेन बरें बरें वस्तू आसल्यार आजूच घाल तुमची कितें म्हणटा संतोष वाडया फाल्यां तें घालूंक मेळटलें म्हणलो भरोसो ना. पाप साहेबान दिला उलो. ह्या तुमकां कितें बरें खावची खुशी आसा जाल्यार आनी दवरला फ्रिजांत तें दवरनाकात बरें रांदून खाया फाल्यां खावंक मेळटलो म्हळ्यार अवकाश ना. देखून जेजू म्हळ्यार मातेवाच्या शुभ वर्तमान 10:32 मॅथ्यू चॅप्टर 6:32 आयज चिकन आजीक फाल्यां चिकन फाल्याक पुरो म्हणून ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 6:32 देखून सदा तुम्ही पयले देवाचे राज 32 ओके 34 फाल्याची चिंतून कंत करिनाकात. फाल्याची चिंतून कंत करिनाकात फाल्याची कंत फाल्याक फाल्याची कंत फाल्याक आयची कंत आजीक पुरो. न्ही आमी पुरो बरें बरें आसलें फाल्याक दवरता हांव खंयच्याक एक बऱ्या दिसा दवरता थोडे बरे दीस येवंकूच येनात. बऱ्यो बऱ्यो साडयो बऱ्यो बऱ्यो कितें वांडो बऱ्यो बऱ्यो कितें बंगार सबारजान बंगार खंय दवरला बऱ्या दिसाक म्हणून आतां बरें दिसना ते आतांच घाल तिका सोबाय पळया. सदांय उठून बरें करून न्हेसोन बंगार घालून आरशा मुखार रावन व्हंकले बरी सोबून एक सेल्फी काडा आनी तुमकां तुमी दाखया असो बी दिसता न्ही. कोणा कोणाक दाखोवच्या खातीर कोणा कोणाक आकर्शीत करच्या खातीर कोणा कोणाक आमी बोलोवच्या खातीर हें पळय आमी करता न्ही. आज तरी 7 जाणां जावया भावा भयणी. म्हाका आतां समजता आयिल्ल्या सयऱ्यांक बरें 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 करून रांदतले आमकां घरा आसलें कांय मेळनातलें. बदला उलटा जायचे आमी घरा आसलें बरें बरें खायचें आयिल्ल्यांक काल उरलें दिया. आतांच्या काळार अतिथी देवो भवा न्हय खंय. आतांच्या काळार अतिथी देवो भवा न्हय खंय आयकोना तुमी. आतांच्या काळार अतिथी रिस्को भवा खंय. अतिथी रिस्को भवा देखून अतिथी घेवंक दिनाकात. अतिथी नाका आमकां. संवसाच्या मनशां खातीर आमी कितलें करशिता संवसाच्या मनशांक खूश करच्या खातीर तांचे कांय आमकां कितें लाभ जाता म्हण न्ही. बदलाक कुटुंबाक सांगाता घेवन कुटुंबाच्या सान्या सांगाता संतोश सोडाने. कित्याक आमच्या मती घेना आतां तरी येवन दी. पयलीं हांवें चिंतलो हेरांक आमी आपोवन दोशी केल्यार ती आमकां आमच्या गरजां पावतले बेस्ट आमचोच गरज. ये बरें मेळ्ळें गेले गेले आनी मागीर आमचो पत्तो ना. बदलाक आसलें आमी बरें नासलें वांटून केल्यार न्ही आमी सांगाता आसा सांगाता जेवता सांगाता काम करता सांगाता जियेतान आमकां बरें बरें मेळटा न्ही. आनी की आमचो संतोश आमचो मोग आमचो एकवट आनी आमचो संबंद सडटा वाडटा. संवसाराचे जायनाकात म्हणटा जेस. संवसारान न्हय म्हजोय द्वेश केला तो तुमचोय द्वेश करतले. मुखार ऐका पूण तुम्ही संसाराचे न्हय. तुम्ही संवसाराचे न्हय. जेजून तांकां सांगलें तुमी संवसाराचे न्हय कित्याक हांवें तुमकां संवसारांतून विंगड केला. साबार जाणांक हें आमी सांगतना थोड्यांक दूख भोगता थोड्यांक सारकें न्हय म्हूण दिसता. आमी संवसाराचे न्हय कित्याक जेजून आमकां विंगड केला संवसारांतून. मुखली वळ ऐका हांवें तुमकां विंचून काडल्या. हांवें तुमकां विंचून काडलें देखून तुम्ही संसारांतावन मेकळे जाल्यात. मेकळे केल्यात आमकां. आमी मेकळे जाल्या न्ही जेजून तुका आनी म्हाका आमकां मेकळे केल्यात विंगड केल्यात विंचून विंगड दवरल्यात. पेद्रूचें पयलें पत्र वस्वर 2:9-10. पेद्रूचें पयलें पत्र वस्वर 2:9-10. विंचून काडल्यात मेकळे केल्यात आनी कितें केलां ऐका. पूण तुम्ही विंचून काडलेली विंचून काडून विंगड केल्ली परसा रयाळ्या सकवर मात्र न्ही. आमी संवसाराचे न्ही काट मनीस न्ही. संवसारांतले काट संवसारांतले गुलाम न्ही.
बदलाक विंगड केल्ली परजा रायाळ याजाक वर्ग एक पवित्र रास रायाळ याजाक वर्ग म्हणल्यार काल सांजेर म्हज्या काजीन भावाचो फोन आयलो आनी ताची दुवा आतां थंय इंग्लंडा पावला थंय इगोर्जे सोदून एका इगोर्जे पावले मिसाक म्हणून मिसाक आतां थंय पाद्री आपणे खंय एकली माद्री मिस भेटयता खंय हांवें सांगलें वय इंग्लंडांत एंग्लिकन चर्च थंय बायल मनशांक वर्द दिवन मीस भेटोवंक तांकां परवानगी आसा पूण ह्या बावडयेक हांगा पाद्र्याबाचे मीस आयकल्ल्याक थंय येतना विजमीत पावले खंय ते कालच्या सांजेर जाल्ली गजाल तुमकां सांगचे आस ती एकली माद्र सिस्टर ह्या कहलें म्हणटात बायल मनीस ह्या स्त्री मीस भेटयता खंय तुमकां समजोवच्या खातीर विंचून काडलेले काली दादले मात्रणी विंचून काडलेले याजक वर्ग दादले मात्रणी हांगा बरयलां तुमी विंचून काडलेली परजा एक रायाळ याजक वर्ग एक पवित्र रास एक रायाळ याजक वर्गांत बायल मनशां आसात दादले मनशां आसात कशें हांगा रायाळ याजक वर्ग म्हळ्यार म्हजे बरी लोभ घाल मिसाची मुस्तायकी गेल्ल्या वेळार तुमी याजक न्ही भियेनाकात सोम्याच्या याजकपणांत आमी भागीदार जाल्या ताच्या मन्यारपणांत आमी भागीदार जाल्या एक पवित्र राष्ट्र संसार पवित्र न्ही हो संसार खोटो नश्वर नश्ट द्वेष राग हगे मसक जिद्द हंकार गर्व चड ताचें मेळ्ळें ह्या संवसारांत भरलां पण विंगड जाल्ले तुमी पवित्र राष्ट्र म्हणटा देवाचे उतर देखून संवसारांत आमी कितें म्हणटात आमी मेळोवंक जायना संवसारांत सगळें आमी मिंगल जावंक जायना इंग्लिशान म्हणटात डोंट मिंगल विथ द वर्ल्ड तुमचें पवित्रपण तुमचें बरेंपण तुमचें नितळ आसलें तें जिवीत तुमी होगडायतात पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेंच दायज करून घेतलेलो लोक देवाचें दायज कशें आतां जाल्यार रे रायाच्या रावल्यारांत रायाक म्हणून रायांतल्या रायाच्या कुटुंबाक म्हणून कशें विंगड आसता न्ही बऱ्यांतलो बरेंत आसता न्ही आमच्या गल्फांत गेल्यार आनी रावल्यार आहात ते रायांचे व्हडल्या व्हडल्या रायांचे त्या रावल्यार आनी तांकां बऱ्यांतलें बरें सगळें खाण जेवण नेसान धरलें सगळें कुवेट आसल्या एका भावान म्हाका सुमार वर्सां पयलीं 2 सिंगलेट हाडलीं बेनियना इतली मोव की बाबा आमी पाणपाळे करता म्हळ्यार तशी ताज्या कितली मोव ते सांगूंक जायना आनी तो म्हणालो ही बनियनां थंय रायान घालची खंय दिताना तो म्हणटा ही बनियनां लोकांक घालूंक मेळना थंय ही बनियनां रायान घालची बनियनां खंय रावल्यारांत काम करतल्या की ती काणी जावन दिली ती आनी म्हाका दिल्यान कितली सॉफ्ट करता इतली मोव तुमकां समजोवच्या खातीर सांगचें हांवें बऱ्यांतलें बरें तांकां विंगड करून दवरतात बऱ्यांतलें बरें खाणा वस्तू जावं दी न्हेसना वस्तू जावं दी येता आनी वापरची वस्तू जावं दी तांच्या रावल्यार जावं दी भांगर आनी श्रृंगार गेल्लें तांची वस्तूर जावं दी रेशमाचें देखून विंगड केला म्हळ्यार अशें देवान आपली परजा म्हण विंगड केल्या काळोखांतावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची हो संवसार काळोखांत आसा बाबा बाय ते संवसाराक चिटकोन रावलेल्यानी तुमी आनी संवसारांत रावूंक खुशी व्हेल्या तुमी काळोखांतच रावतल्यात हो संवसार काळोखांत आसा अंधकारांत आसा देखून तो इजाया म्हणटा न्ही ह्या स्वर 60 आनी ओळी एक आयजा चॅप्टर 60 वर्स 1 उठ म्हणटा ह्या काळोखांतान उठ ह्या काळोखी संवसारांतान उठ आनी परजळी जा म्हणटा आयका उठ उठ परजळीत जा परजळी जा तुजो उजवाड आयला सोम्याच्या एकवटांत रावचें म्हळ्यार उजवाडांत रावचें ह्या संवसारात चिटकोन रावचें म्हळ्यार काळोखांत रावचें खंयचें तें कांतार मळबार सूर्य प्रकाशला पृथ्वीर उजवाड विस्तारला उठ मनशा तूं जागो तुझा रसनार तुका मेळूंक आयला मळबार सूर्य प्रकाश पृथ्वीर उजवाड उठ मनशा तूं जागो तुझा रसनार तुका उजवाडा घेवचें म्हळ्यार तशें
रसनार मेळोंक आयला, सोडवंदार तुका मेळोंक आयला, सोमी तुका मेळोंक आयला, जेजू तुका मेळोंक आयला, त्या घडये तूं काळोखांत आसलोय. काळोखांतान उजवाडा पावय म्हाका, असतांत सताक वाट दाखय म्हाका, मरणांत जिविताक उतरय म्हाका. समजायचें आमकां. संवसारान आसचें म्हळ्यार संवसाराक चिटकोवचें म्हळ्यार आनीक काळोखांत आमी सांसपोवचें. देखून तर जेजू म्हणाला आपल्या शिसांक, हांवें तुमकां विंसून विंगड केल्यात देखून तुमी संवसाराचे न्हय. हेच खातीर संसार तुमचो द्वेष करता. ह्या खातीर तुमचो संवसार द्वेश करता. संवसाराच्या मनशांसोबत तुमचो संबंध ना देखून संवसार तुमचो द्वेश करता. करूंक सोडा. हांवें मिसाचे सुरू सांगलें, द्वेश करतल्याचो नास. कोणाचो द्वेश करतात तांचो नास जायना. हांवें आनी तुवें आमी हेरांचो द्वेश केल्यार तांचो नास जायना. द्वेश करतल्याचो नास जाता. कित्याक द्वेश आसा पळय तो उजो म्हणल्यार बरी, तुका उलपोवन नाश करता. म्हणजे मतींत आयिल्लें चिंता पळय ह्या दिसांनी, द्वेश दिंदा देश नाशा म्हणून. द्वेषದಿಂದ ಈ ದೇಶ नाश. वैज्ञानिक म्हणल्यार चिंतून पळया. आज हो द्वेष मनशांच्या मनांतलो, काळजांतलो, जिवितांतलो गेल्यार आमच्या भारता कितल्या स राष्ट्रांत वरवीं चड उद्धार जाता की ना पळया. आमच्या ह्या देशांत द्वेष सडला. जाती जाती मध्ये द्वेष, धर्म धर्मामध्ये द्वेष, दुबळ्या धाकट्यामध्ये द्वेष, ग्रेस्तामध्ये द्वेष, शिकप्या आणि शिकानातलेल्यामध्ये द्वेष, राजकीयांत असलेल्या आणि समाजांत असलेल्यामध्ये द्वेष. एका राजकीय पार्टीक आनी एका राजकीय पार्टीचो द्वेष, एका शिकिल्ल्या मनशाक आनी एका शिकिल्ल्या मनशाचो द्वेष, एका बिझनेसमॅनाक आनी एका बिझनेसमॅनाचो द्वेष, एका बरें गायतेल्याक आनी एक गायतेल्याचो द्वेष. वैज्ञानिक पळय. आनी कितलें सत आसा म्हणलें तुमकां कळटलें. आज हें सगळें सोडून जर तर आमच्या भारतांतलो लोक एकामेकाचो मोग करता, थोड्याच वर्सांनी सगळें भारत देश, आमचें सगळें राष्ट्र संवसारांत नांव वाडलेलें जाता खंडीत. भायल्या गांवांनी तांकां अभिवृद्धी आसा जाल्यार कारणांच. जावं परत पेल्याच्या गरजांत पावना जाल्यार तांकां एकामेकाचो द्वेश ना. कोणी बरो जाल्लो पळोवन आनी एकल्याक द्वेश ना. आनी खंयसर द्वेश आसा थंयसर सगळो नाश राखोन आसा. आनी हांगा जेजू म्हणटा, तुमी संवसारांत आसले जाल्यार संवसार तुमचो मोग करतो. तुमी संवसारांत नात देखून संवसार तुमचो द्वेश करता. साकर आपल्या धन्या व्हरतो देखून न्हय. हें सगळें म्हाका केलां धन्याक. आनी तुमी म्हजे सेवक, तुमी म्हजे साकर, हे तुमी म्हजे इश्ट, हे तुमी म्हजे पाटलावदार. म्हाका धन्या केलां जाल्यार आतां हांगा आसले म्हण सांगचें आतां म्हजे सवय तुमी आसात चकड. म्हजो कोण द्वेश करता ते तुमचोय द्वेश करतात. हे झेरीचे गी. ओ झेरी सांगत आसात गी. चिंतून पळया. तुमी म्हजे सांगता आसात देखून, म्हजे सांगता वावुरता देखून तुमचोय द्वेश. हांगा एकलोच आसलो म्हजो महाद्वेश ते करताले, तुमचो कोणाचो द्वेश ते करते ना आसले. हांवें एक ल्हानसो एक दाखलो दिवन सोद म्हाका जेजून सांगिल्ल्या त्या उतरांचो. म्हजो धन्या आसो तांणी द्वेश केला तर कितें आसलें. साकर आपल्या धन्या व्हरतो तुमी न्हय. काय धन्या प्रास वर्ते न्हय म्हणालो जेजू आपल्या शिसांक. तुमी काय म्हजे वनी वर्ते न्हय. आनी म्हूण हांवें सांगलां ताचो उगडा आसता बरा. आजो उगडा आसता बरा. देखून धन्याक द्वेश तर त्या पार्टींत आसल्या हर एकल्याचो द्वेश न्ही. आतां राजकीयाची खंयची एक पार्टी आसा आमची, कितले जाण बरे आसात. कोणी एकले 4-5 जाणां आसात जाल्यार वायट आदर करचे, पूण उरले बरे आदर चल तांचोय द्वेश करतात. न्ही पार्टीत काण गेल्ली म्हणून सगळ्यांचो द्वेश करतात न्ही. खंयची पार्टी ती जावन नातले कित्याक तूं. आमच्या भारतांत कितल्यो राजकीय पार्टी आसात, तितल्या पार्टीनी बरे नात की खंडीत आसात. पूण बरें आसले मुखार येनात, वायट आदर केले तर मुखार दिसतात देखून सगळ्या पार्टी सुद्दां आमी द्वेश करता. आतां कोणच्या शिकेरी गेल्या कुटुंबाचो द्वेश केला सगळ्यांचो सकट पाडगी.
देखून आज पळया न्ही की जेजू सांगच्यान कितलो एक अर्थ आसा. आनी 21वी वळ, म्हाका तांणी दग दिलो जाल्यार तुमकांय ते दग दितले. म्हज्या उतरांक तांणी पाळो दिला जाल्यार तुमच्या उतरांक ते पाळो दितले. हांगा सारकें सांगता जेजू, म्हाका ताणें दग दिला देखून म्हज्या फाटला उदार देखून तुमकांय ते दग दितले. तुमी म्हज्या पाट्टेंतले देखून, तुमी संवसारांतल्यान मेकळे जाल्यार देखून, संवसारांतल्यान तुमकां हांवें विंगड करून म्हजे करून घेतल्यात देखून, तर तुमकांय दग दितले. म्हजे म्हणून तुमकां दग दिता. आतां 2 पार्ट्यो आसात न्ही, एकामेका द्वेशूंच्यो 2 पार्ट्यो जातात, झगडें जाता. हर एकल्याक द्वेश येतात की ना? कित्याक आमी स्पोर्ट्सान पळयना गे, एका टिमाच्या आनी एका टिमाक सोलोवंक पळयना गे, गेलोवंक पळयतात. हर एकल्याक कॅप्टनाक धरलो जावन निमानो आवट जाता पर्यंत आवट करून पळयना गे. ह्या कबड्डी खेळटाना हे सगळ्यांचे फायदन ओडून सगळ्यांक सोलोवंक पळयना गे. हर एक हातूंत आसा तें. एक पार्टी आनी एका पार्टीन कितलोय लोक आसूं, कितलो बरो आसून तांदूं कितलो वायट आदार जालो, सगळ्यांचो तो द्वेश करता. कित्याक तुमी त्या पार्टेंतले म्हणून. हांगाय तशेंच म्हणटा जेजू, तुमी म्हजे देखून, तुम्ही मुझे देखून तुमी म्हजे देखून हे सर्व तुमकां ते करतले. हे सर्व ते तुमकां करतले. आनी आमी जेजूचे जाल्यार हे सर करतना आमी भिवचे न्ही, आमी लजेवचे न्ही, हे आमी पुरपुरचे न्ही. हे जावंकूच आसा, जावंक ताणें सोडलां, कित्याक ताका तें घडलां. आमच्या मेस्त्रीक तें जालां, आमच्या धन्याक तें जालां, आमच्या लिडरान तें भोगलां. देखून सगळ्यांक कितें भोगूंक आसतलें. जालें न्ही? कित्याक म्हाका पाठयलेल्याक ते वळखनात. इतलेंच. म्हज्या पार्टीन ते कित्याक ना, ते म्हाका कोणें धाडला, म्हाका कोणें पाठयला, ते ताका वळखनात. नाजाल्यार ते म्हज्या हातूंत विणांत येते आसले. हांवें सांगलां तुमकां जायते बटे माथ्यो शुभ वर्तमान 22:29-30, मॅथ्यू 22:29-30. आतां ते दुस्मान म्हणून तांकां सताची जाणीव आयना. देखून आमी कशें सतांत येवन आतां सोम्याचे जाल्या, ते 7 जाणां जाले जाल्यार ते सोम्याच्या हातूंत एकवटांत आसते आसले. आनी साबारपटी हें सांगचें आसा, आमी जर तर पळय आतां हें 7 जाणां जाल्यार देखून सोम्याच्या एकवटांत आमी घट्ट आसा, निट्ट आसा आनी फिट्ट आसा. पूण तांकांय समजून मेळिल्ले जाल्यार, वो अनुभव तांकांय लाभलो जाल्यार ते आमच्याच जाग्यार हांगा आमच्या सोय आसते. तांकां तो अनुभव जावंक ना. देखून ते तांचें ज्ञानार्पण म्हणटा. आयका, जेसून तांकां साप जेजून दिवन सांगलें, म्हळें, कितून पर्यंत तुमी फटवून कित्याक पडल्यात. ते संवसारी मनीस पटवून पडल्यात आनी की संवसारांत उरल्यात. कित्याक तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजोणी ना. तांकां स्वताची समजोनी ना, जाणवायना. एका काळार आमी तशेंच जावन आसल्या न्ही. एफेस घरां पयलें 15 2 वळी 1 आनी 2 सांगता, एका काळार आमी तेच जावन आसल्या म्हणटा देवाचें उतर. Ephesians chapter 2:1-2. तुमच्या अपराधा आनी पातका वरवीं एका काळार तुमी मेल्ल्या. एका काळार आमी मेल्ल्या, संवसाराचे जाल्ल्या. देखून आज आमी वटपण उलोवंक जायना. एका काळार आमी ह्या संवसाराक लाभ जाल्ल्या, चिटकाल्ल्या, संवसारांत मेल्ल्या. तवळ तुमी ह्या संवसाराचे कोटे वाटेन चलोवन आनी आसल्या. त्या वेळार आमी ह्या संवसाराच्या कोट्या वाटेन चलोवन आसल्या, कोटी साल आदारून आसल्या, कोटी इश्टघात करून आसल्या, कोट्यापण आमी हें करून जियेल्ल्या एका काळार. देखून आज आमी तांचें खंडन करूंक जायना, बदलाक आमी समजाचे आज तांकांय वो अनुभव जिवंत जेजूचो अनुभव तांकां मेळिल्ल्या उपरांत कशें शीस बदलले. जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत मरी मगदलेन कशी बदलली. जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत जाकेव कसो बदललो. जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत वो सुंका खाट्यार बसलो मातेव कसो बदललो. जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत माशले जरचे पागी कशे बदलले. पण जेजू समय आसो न्ही, जेजूक आयको न्ही, जेजू कोण म्हूण जाणा जावं न्ही, आनी की समजोनी मेळो न्ही, जेजूचो जावच्या बदला संवसार सो जाल्लो एकलो आसा. कोण? जुदास. जेजू सांगता आसो न्ही, रावो न्ही, जेव न्ही, ताच्या तपकां हात घाल न्ही. जेवणार आसतना ताणें दिल्लो उंडो खाव न्ही. संवसाराकूच लाभ जाल्लो एकलो आसलो. देखून विसवण आसा. सो तो तुजे मुखार आसा, हांगा विसवण आसा. जुदासाकी विसवण आसली, पण ताणें संवसार विंचलो. हेरांकी विसवण आसली, तांणी जेजूक विंचलो. देखून तुमी पटवण पडल्यात. कित्याक?
कितून पर्यंत तुम्ही फटवून पडल्यात तुमका पवित्र पुस्तकाची समजोणी ना देवाचे पदवे विशांती कळीत ना देखून आम्ही पटवून पडल्या देखून- आम्ही नाही आम्ही पटवून पडून कित्याक तर आमकां पवित्र पुस्तकाची जाणवाय नातली आता आम्ही पटवून पडा ना कित्याक संवसारांत आमी मेकळे जाल्या विंगड जाल्या कित्याक पवित्र पुस्तकाची जाणवाय आतां जोडल्या आपणायल्या देखून हो संवसार कांयच नाही कोयर म्हणल्यार आमी जाणा तेन्ना संवसाराची खंयची आशा ना आमकां संवसारांत नांव कितें म्हणटात गांव आनी कितें पदवी अधिकार आनी कितें वटपण हें आमकां गरज ना बदलाक नाय खंय आसल्यार एकवटांत आसचें मोगात आसचें शांती समाधानांत आसचें संतोशांत आसचें उजवाडांत आसचें कुर्पेंत आसून बरें आदारचें बरें उलोवचें बरें चिंतचें हेंच गरजेचें हें जिवीत जेजून आमकां दिलां तें संवसारा पळोवन तुमी बेश्टेच कितें म्हणटात सुरसूर नाकात अयो सुकलो की संवसार तो खोयर कस्तळ खोट्यापणाचे रास पण हांगासर निमाणें कितें वाचलें तुवें हाच्या शुभ वर्तमानांत तुम्ही म्हजे देखून हे सर्व तुमकां ते करतले तुमी म्हजे देखून हें सर तुमकां करतले कित्याक कित्याक म्हाका पाठयलेल्याक ते वळखना वळखानात देखून म्हाका धाडलेल्याक ते वळखानात देखून आज खंडीत जेजू मारी पावता ताका धाडलेल्या बापाक आमी वळखले जाल्यार ते हे हिंडांत आमचे सांगाता विंचून काडलेली जाती आसली वळखले जाल्यार आज बापाक वळखच्या बदलाक संवसारी मनशांक ते वळखता संवसारी मनशां वळखून ते संवसारी मनशांक ते बापाचो ह्या रचणार असो स्थान मान दिवन आसात देखून आज पळय हाच्या दुसऱ्या वाचपांत जेजूची खरी वळख जाल्लो पावलो उपरांत कितें करूंक येता तिमोथी ताच्या सांगाता वेता बार्नबास ताच्या सांगाता वेता सिलास ताच्या सांगाता वेता आनी मात्र जेजूक वळखले पुराय एक जातात हाच्या पयल्या वाचपांत आमकां आयको मेळटा जेजूक वळखल्या नंतर ह्या जातीचो जुदेव जातीचो आनी ग्रेक जातीचो जावं दी खंयच्या जातीचो जावं दी जेजूक वळखल्या नंतर एक जातात जातींत नाही धर्मांत नाही कुळयेंत नाही भाशेंत नाही गांवांत नाही घरांत नाही जेजू थंय सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गेच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गेच्या खानांत आमी एकवटल्या ऐका आमी वाचता धर्मताची कृत्यां आनी आवास्वर 16 वळी 1 ते 10 पर्यंत अशें पावल देर्बेक आनी उपरांत लिस्राकी पावलो आतां जेजूक वळखलो जेजूक स्विकार केल्लो जेजून विंचून काडिल्लो संवसार सांडून संवसाराक पाठ करून जेजूचो जाल्लो पावलो देर्बेक आनी उपरांत देर्बेक वेता आनी उपरांत लिस्राकी पावलो लिस्त्राकी पावलो खंयच्या गांवाक वचून जेजूच्या एकवटान आयिल्ल्या उपरांत कोणी खंयच्याय गांवाक वसा जेजूचो सांगात तुमकां सुखाना जेजूचो एकवट तुमचो तुटाना गांव तुका बदलिना भियेनाकात जेजूच्या एकवटांत आसून जेजूक समर्पीत जाल्या उपरांत जेजूक तूं घेवन वताना खंय गेल्यार जेजू तुजे सय म्हजे सवे जेजू आसा हांव भियेना हांव भियेना हांव भियेना म्हजे सवे जेजू आसा हांव भियेना पयना रावस देखून हांगा खंय गेलो अशें पावल देर्बेक देर्बेक येता आनी उपरांत लिस्राकी आनी उपरांत पावलो लिस्त्राक येता ह्या दोनी गांवांक गेल्यार थंय तिमोथी नांवाचो एक शिस आसलो सा पावलो असो तो एक शिस तिमोथी ताजें उतार आयकून उतर आमकां जेजूक वळखून जेजूक सत मानून जेचे एकवटांत आयिल्लो ताजो शिस तिमोथी आसलो ताची आवय जुदेव कुळयेची आतां ऐका तिमोथी कोण जावं पुरो पावलासो शिस पावलासो शिस कित्याक पावलाचे उतार आयकून पावलासो पटलावकन पावलासो तो जाल्लो पूण ताची आवय एक कोण
ताची आवय जुदेव कुळयेची जुदेव कुळयेची ती आता बावार्थीन आणि बावाडतेन आणि पूण ताचो बापय एक ग्रेक बाप ग्रेक. पळ्या कशें जेजूक वळखल्या नंतर तुजो बाप कोणी जावन दी ग्रेक जावन दी तुजी आवय कोणी जावन दी जुदेव जावन दी तें फरक पडना. हांगा जेजूक वळखोवचें गरजेचें. देखून हांवें साहित्यान सांगलां तुमी मोगारपणां काजार जाया जात कातले की नसता कांय फरक पडना पूण दोगांयनी जेजूक वळखोवचें गरजेचें. आदल्या हप्त्यान जसं एका भावान मेसेज म्हाका घाल्या, फादर हांव थंय तुमच्या रितीरेक येता म्हणून म्हजो भाव पाद्री भाव म्हजेर विरोध आसा आनी म्हाका ताणें अशें केलां तशें केलां. पण आमच्या कुटुंबांत आनी कितें आसात ताच्या भावाचे आनीक आनीक अन्य जाती कडेन काजार जाला तो तसोच उरला हें अशेंच उरलां जाल्यार ताका कांय फरक पडना. आदल्या हप्त्यान येयल्ली मेसेज म्हाका. हांगा कितें गरजेचें? आवय एक बावार्थीन पूण जुदेव कुळयेची, बाप एक ग्रेक आनी एका कुळयेचो. खंयच्या कुळयेची जावं दी, देव खंयच्या कुळयेचो, देव खंयच्या कुळयेचो. एक सवाल आमी विचारला पुरो. आमी देवाचें जाल्यार आमी वचता न्ही कोरिंथीकारां पयलें पत्र वचप 3:21 23 1 Corinthians chapter 3 verse 23. कोरिंथीकारां पयलें पत्र वचप 3:23. पूण तुमी क्रिस्ताची तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो क्रिस्त देवाचो जाल्यार क्रिस्त खंयच्या कुळयेचो आनी देव खंयच्या कुळयेचो. आमी खंयच्याय कुळयेची जावं दी, खंयच्याय कास्ताची जावं दी, खंयच्याय धर्माची जावं दी, खंयच्याय जातीची जावं दी, खंयच्याय वर्गाची जावं दी, खंयच्याय देशाची राष्ट्राची जावं दी, पण जेन्ना आमी जेजूची जाता हें सगळें पाटी उरता. तुजी जात कुळ वर्ग देश राष्ट्र सगळें तुज्या फाटल्यान. आज हांचेत हांव शिकया. पावलांत हांव तिमोथींत हांव सिलासांत हांव आनी कोण बार्नाबासांत हांव मात न्ही मागीर आमकां आयको मेळटलें ह्या बावार्थ्यांत हांव. मुखार लिस्त्रांतले आनी इकोनियांतले सर्व भाव तिमोथीक भोवसड मानतले. पळय लिस्त्रांत आनी ते इकोनियांत तिमोथीक मानताले. पावलाक मानिनातले तिमोथीक मानताले. आतां पावलाक मानचे म्हूण गरज ना. पावल कोण आसो शीस? पावलान तिमोथीक जेजू विशयान सांगून जेजू शीस केलो. तिमोथीन ह्या दोनी गांवांत खंय तें लिस्त्रांत आनी इकोनियांत जायत्या भावांक जेजूचे शीस केले. आतां म्हजो शीस म्हाका विश्वासी रावपाची, म्हज्या शिसान जेजूक विश्वासी रावपाची म्हळ्यार आमची एक चिंता. म्हजे मारिपात कोण जेजूचे शीस जाल्यात तुमी तुमकां जेजूचे शीस केल्ल्यांक तुमी विश्वासी रावपाची की तुमी शीस जाल्ल्याक विश्वासी रावपाची? ताका विश्वासी रावपाची. पूण सा पावल कितें म्हणटा कोरिंथीकारां पयल्या पत्रां वचून 11:1 हांव त्या जेजूचो खरेंच पाटलाव करतात देखून तुमी म्हजो पाटलाव करा म्हणटा. एका कोरिंथियन्स चॅप्टर 1 and verse कोरिंथीकारां पयलें पत्रां वचून 11:1 देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता कशें हांव आनी क्रिस्ताचो शीस मात्र न्ही विश्वासी रावला. विश्वासी सेवाक करतो म्हाका दादोशी, करतो म्हाका विश्वासी, करतो म्हाका दादोशी, करतो म्हाका मैपासी, सेवेन तुज्या राव सदांच रावता विश्वासी, सदांच रावता सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी, सदांच रावता. हांगा पावली विश्वासी सोम्याक. पावला मुखांतर कोणाक जेजूची वळख जाल्ली तो तिमोथी, तोय विश्वासी सोम्याक. मात्र न्ही ह्या तिमोथी मुखांतर लिस्त्रांत इकोनियांत कितले जण जेजूक वळखले ते रावले विश्वासी सोम्याक. पूण संवसारांचे मनीस कितें जातात? कोणाचे इश्ट जाल्यार तांकां मात विश्वासी रावता. हांगा तशें न्ही.
सोम्याच्या राजांत तुझे मारिपात म्हजे मारिपात जायत्यांक सोम्याचे वळख जावन आमी सगळ्यांनी सर्वांनी पयलीं आयिल्ले आनी मागीर आयिल्ले आनी सगळ्यांनी रावाचे विश्वासी सोम्याक. आनी त्या झाडां आमी मानता एकामेकाक. हांव सोम्याक विश्वासी, तुमी तुमच्या सेवेंत सोम्याक विश्वासी जाल्यार आमी एकामेका मानता. कशें इकोनियांत लिस्त्रांत तिमोथीक लोक मानतालो तशें आमी विश्वासी रावल्यार मात्र लोक आमकां मानता. आनी जर तर आमी सोम्याक विश्वासी रावना खंडीत एकामेका आमी मानना, मानवंक जायना. सोम्याची वळख दिवन आज तूं आनी कोणा फाटल्यान गेला जाल्यार हांवें कशें तुका मानवची. आमच्या मदें थोडे आसात न्ही. सोम्याची खरी वळख दिवनी, सोम्याच्या तुका एकवटान दवरनी, सोम्याचो मोग तुका दाखोवनी, सोम्या तें कितें जिवीतलें तुका राखोना सांबाळलें तुका समजोचें करनी. तूं आज हो सांगात सांडून हो एकवट सांडून तूं गेला आनी कोणा सांगता कशें मानवतले. खंडीत मानवाना. पण हांगा इकोनियांत लिस्त्रांत तिमोथीक लोक मानतालो. देखून ताका आपणा सांगाता व्हरूंक पावलाक मोन जालें. कळ्ळें न्ही कित्याक तो सोम्याक विश्वासी रावलो देखून पावल कितें म्हणटा, वो म्हजो शिस सोम्याक आनी विश्वासी रावला देखून म्हजे सांगात ताणें आसात जाय. पळया न्ही संतोश. पळय आमचो संतोश तस्सो. आमच्या मारिपात कोण सोम्याक वळखल्या तर तांणी आमच्या सांगाता रावाचे जाल्यार तांणी सोम्याक विश्वासी रावल्या वेळार आमकां संतोश. हांवें जायते पटेन तुमकां सांगला, उल्लेख केला. म्हजो संतोश तुमी काले हाडिल्ल्या वेळार न्ही, तुमी काले केल्ल्या वेळार न्ही. म्हजो संतोश तुमी हांगासर सोम्याक वळखून ताका सत मानून त्या भावार्थान तुमी रावन सोम्याक तुमी ऊंच उबारलेल्या वेळार म्हजो संतोश. फाटल्या 26 वर्सांत हांव ह्या सेवेंत कितल्याच जाणांक देवाची वळख दिवन हांवें सांगलें न्ही तुमकां एकलो एंग्लो इंडियन भाव. हांव थंय पयल्या रितीन मंदिरांत आसतना तो रित्रेक आयलो, इंग्लीश रित्रेक. 10 वर्सां उपरांत तो म्हाका हांगा दुबयतावन ईमेल धाडटा. फक्त 10 वर्सां पयलें थंयसर डिवायन वर्ड सेंटरांत हांव रेत्रेक आयिल्लो. थंयसर तुमी म्हाका जेजूची वळख दिल्ली. आजून पर्यंत सोम्याच्या एकवटांत हांव आसा. तुमचो उडास म्हाका आयिल्लो म्हणाला. पळय ती धादस काय. ह्या रेत्रेंत खरी वळख ताका सोम्याची मेळिल्ली. आजून पर्यंत ती ताणें सांबाळल्या. सांबाळ म्हणटा न्ही तिमोथीक बरोवन म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा म्हणून. आवस्वर 4 आनी वर्स 2 तिमोथी चॅप्टर 4 वर्स 6. तिमोथी बरयलें दुसरें पत्र आवस्वर 4 आनी वर्स 6. हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर हांव पावला. आतां म्हाका भली कसो भेटोवचे स्थितीर पावला. हांवें वेसो वेळ लागीं हांवें वेसो पावला. वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बरें म्हजें झूज झुजलां. हांव झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव म्हजी धांवलां. धांव हांव धांवलां. म्हजो भावार्थ हांवें हें सांबाळला. गरजेचें. जेजूक वळखल्या पण म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. आज जायत्यांनी तांचो भावार्थ वगडायला तें पळयतना आमकां कंत बेजार आय दूख. इतले वर्सां देवाचे उतार दिवन इतले सता मिस्तर गुटूक डापेकर इतलें सविस्तार तरेन गुंडायन जेजूक मुखार दोन उलोवन कोणे पळय भावार्थ वगडायतना आमकां बेजार जाता. पण हांगा पावल तशें न्ही. आपल्या शिसान तिमोथीन तो भावार्थ सांबाळला आनी जायत्यांक तो भावार्थ जोड दिला. देखून इकोनियांत लिस्त्रांत जायतो लोक ताका मानतलो. देखून तो खुशी व्हरता. ह्या म्हज्या शिसान भावार्थांत उरिल्ल्या भावार्थांत घट जाल्या तिर जाल्या म्हज्या शिसान म्हजे सांगाता रावल्यार म्हजे सांगाता वावर केल्यार देखून तो तिमोथीक आपणा समें व्हरूंक खुशी व्हरता. ऐका. पूण ताचो बापूय एक ग्रेक म्हणून त्या गांवच्या सहजदेवांक कळीत आसलें देखून तांचे खातीर पावलान ताका सुनत केली. पळया न्ही बाप पळय ग्रेक. आतां तो थोडो लोक आसा हांगा जेजूक घट्ट धरून रावच्या बदलाक ताच्या बापाय घट्ट धरून रावला. कोणाच्या तिमोथीच्या. तिमोथीचो बापूय ग्रेक आनी ग्रेकांची सुन्नात जायनातली. जुदेवांची सुन्नात मात जातली. देखून लोक गुणगुणता. देखून वो पावलू जुदेव या कोणाक तिमोथीक ग्रेकाक म्हळ्यार बापूय ग्रेक आवय हे जुदेव बावडतेन. देखून लोकांच्या बियान जेजूच्या मोगान न्ही तो काय सुन्नात करता आनी हाका जुदेव करता. सुन्नात करून जुदेव जालो तेंका गरजेचें न्ही. सुन्नात करिनासतना ग्रेक जावन उरल्यार खंयच्या जातीचे म्हणल्यार गरजेचें. हाच्या पयलीं हांवें सांगलां कोलोसकारां पयल्या 15 वर्स 3 वळी 11. Colossians chapter 3 verse 11.
या फुडां जुदेव या ग्रीक सिथियन या गुलाम म्हणलं बेदस ना म्हणटा देवाचे उतर एक जेजूचे जाल्यार सुनात करा सुनात करिनासतना रावा उदकान बुडानासतना रावा या नांव बदली ह्या नांव नवें घेया कांय फरक पडना म्हणटा ऐका कोलोसियन चॅप्टर 3 वर्स 11 ह्या नव्या जीवनात या नव्या जिवनांत जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत येवन ताका वळखून ताका तुमी सोडवून ताका स्वीकार करून जियोवचे या नव्या जिवनांत ग्रेक आणि सुदेव ग्रेक म्हणलो बेदना जुदेव म्हणलो बेदना सुन्नत केल्ले सुन्नात केल्ले आणि सुन्नत सुन्नात करिनातले अनागरिक अनागरिक सिथियन गुलाम गुलाम आणि स्वतंत्र आणि म्हणलो स्वतंत्र म्हणलो बेदसना ना तो पावलूच बरं येता आणि हांगा हाका तिमोथीक सुन्नात करता सुख आमी दाखोवन दिवीत कोलोसेकारांत तोच बरं येता आणि तोच पावल हांगा आपल्या शिसाक तिमोथीक सुन्नात करता गरज ना भाव भयणीन आणि कित्या खातीर ताणें सुन्नात केली वास ताजो बापूय ग्रीक देखून पूण तसो बापूय एक ग्रेक म्हणून त्या गांवच्या सर्व सुदेवांक कळीत असले देव देखून पुरपडताले देखून बापूय ग्रेक ताका सुन्नात करूं ना कशें तुवें ताका आमच्या संघांत समाजांत आमच्या पंगडांत घेवचें म्हणून लोक जुदेव लोक आज जायते जाण ह्याच हाजे भाशेन जुदेव लोकांक भियोवन म्हणल्या बरी पूण आतां आमी वाचलें न्ही ह्या नव्या जिवनांत ग्रीक म्हणलो भेद ना जुदेव म्हणलो भेद ना सिथियन म्हणलो भेद ना गुलाम म्हणलो भेद ना आनी क्रिस्तस सगळ्यांक क्रिस्तस सक्कड कितले पटे आमी सतां उगडापींग केल्यान खाण दाखयल्यान तुमकां जे थंय आमी एक न्हय वर्गांत न्हय जातींत न्हय कुळयेंत न्हय आमच्या प्रायांत न्हय आमच्या समाजांत न्हय आमच्या संस्थांत न्हय आमच्या राष्ट्रांत न्हय आमच्या देशांत न्हय आमच्या कितें म्हणटात आमच्या तत्वांत तुजी आयडियोलॉजी मे बी डिफरंट म्हजी आयडियोलॉजी डिफरंट सोडा ती तत्वशास्त्र क्रिस्ता समे आमी एक देखून कितें जाता उपरांत शहर ते भोवन वेत आसतना जेरुसलेमान धर्मदूतांनी आनी मालगड्यांनी घेतलेल्या ठरावा विशान भावाक ते कळीत करतले आनी ते पाळी सै म्हणून तांकां सांगतले देखून जेजू समे एकवटलेलो उपरांत सकट सांगाता म्हणून ते थारायतले कितें निर्णय घेवंक आसता ते सांगाता घेतले देवाची खुशी कितें म्हणलें समजोवन ते घेतात आनी ते एकामेकाक कळयतले धर्मदूतांनी तशें मालगाड्यांनी घेतलेल्या थारावा विशयांत हेर भावांक ते कळीत करतले वयनी आतां कोण सोम्याच्या कोर्टांत जायतीं वर्सां जावन आसात तांकां नव्यान आयिल्ल्यान आयकची की नाका जाणा जावंक जायते आसा समजूंक जायते आसा नव्यांनी कोण आयल्या ते तांकां ते कळयतले देखून तांणी कळोवचें म्हळ्यार आयकोवचें म्हळ्यार जाणा जावचें गरजेचें थोडे फावटी आमी कितें करता जायतीं वर्सां जावन आमकां अशें देवान आयलां एक दीस आमी मांडून हाडला पूण नवीन आयिल्ल्यांक थोडे फावटी इल्ली कितें म्हणटात ताळमें म्हळ्यार सस्तनीक आयिल्ली उणी आसता एकूच फावटी म्हणून उडोवन पडटा देखून हर एक विशय जाणा जावचें गरजेचें शिस्तांत रावन आमी शिकया अशें त्यो पवित्र सभा दिसान दीस भावार्थान तिरसायत आनी संख्यान सडत ते आयल्यो दाळा मात्र पवित्र सभा घट जाता भावार्थांत घट जाता तीर जाता मात न्ही त्या पवित्र सभेंत संख वाडटा देखून अशें बांदून हाडचें एक काट्टोनांत कशें बुन्यादीचेर आमी एकूच पटी सडयना अंतार सडयता तशेंच भावार्थी जिवितांत आमची सोडोवचें आसा न्ही तें अंतर आमी सडयचें एकूच पटी सडयल्यार आमी बुडूक करून पडटा जायते असो भावार्थ तसो एकूच पटी म्हळ्यार एकूच पटी हांगा आयल्या न्ही सुमार आयल्या कशें सुरू खंय जायना खंय मेळना खंय आयकोंक मेळना अशें तशें म्हणून बुळबुल्या बरें एकूच पटी खंय एक सुवी तपली फुट तसो जाल्यार भावार्थ न्ही भाव म्हणे तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ जाय जे असो पावलान तिमोथीन ताज्या गांवच्या जायत्यांक त्या गांवच्या मालगड्यांनी आनी धर्मदूतांनी मेळून हेरांक बांदून हाडलां
देखून सांबाळ म्हणटा न्ही की आम्ही बांधून हाडल्या या बांदपाचेर तुम्ही बांधून हाडिजे शिवाय आनी एक बांदा तुम्ही बांदता जाल्यार ते देवाक मानवाना जेजू म्हणल्यार बुन्यादीचेर बांधून हाडिजे म्हणल्यार अर्थ हांवें सांगलां तुमकां कोलोसाकारां पहिल्या पत्रां 2:6 आनी 7 Colossians chapter 2 verse 6 and 7 तुझ्या जिणेचे पाळां जेजू ते ताजे ते सम्या ते रोंबोन दित म्हणटा सांपाल कोलोसाकारां बरोवन क्रिस्त जेसूक तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार केला देखून हे गरजेचे पाऊल हाक आमी सोमी म्हणून स्वीकार करूं ना तिमोथीक आमी सोमी म्हणून स्वीकार करूं ना ह्या उपरांत आयिल्ले आनी कोणाक आमी सोमी म्हणून स्वीकार करूं ना ह्या तांचे मारे पात आमकां तुका आनी म्हाका आमकां हें कळीत जालां क्रिस्त जेजूक तुमी सोमी म्हणून स्वीकार केला आसता देखून ताचे सोबेन जियोंक फुडें सरा आमी हांगा शिकोवन दिता तुमी तुमचे जिवीत जेजूचेर बांदून हाडिजे म्हणून सुकोवणी हांगा शिकोवन दितल्यांचेर न्ही भियेनाका सुकोवणी तुमचे जिवीत खंयच्या सेवाकाचेर बांदून हाडी नाकात सेवाकाक जेजूचो स्थानमान दिवन हांवें सांगलां तुमकां हाचे पयलीं दाखले दिल्यात तुजे मुखार सेवाक आसा पवित्र पुस्तक आसा संस्था आसा आनी जेजू आसा कोण आसो तूं तुजे मुखार सेवाक आसा पवित्र पुस्तक आसा संस्था आसा आनी जेजू आसा कोण आसो तूं जालाय ह्या सेवाकाचो गे ह्या पवित्र पुस्तकाचो गे ह्या संस्थाचो गे ह्या तूं जाल्यार जेजूचो सबार जाण सेवाका फाटल्यान तो सेवाकाक वयर दवरून तांकां सेवाका फाटल्यान गेल्यार तांचें जिवीत म्हण चिंतात ना भाव ह्या खाली पवित्र पुस्तक म्हाका आनी सेवाक नाका संस्था नाका जेजू नाका म्हाका पवित्र पुस्तक मेळ्ळें म्हणून खाली बायबल कन्या जायना ह्या थोडे खाली संस्थेचे मेंबर जाल्यात सेवाका मारिपात पवित्र पुस्तक मारिपात संस्थेचे मेंबर एसोसिएशन न्ही गी ह्या खाली म्हणजे रिलिजियस म्हणटात कॉन्स्टिट्यूशन ह्या सेवाकान जावं दी ह्या पवित्र पुस्तकान जावं दी ह्या संस्थान जावं दी तुका आनी म्हाका आमकां वरीच जाय आनी आमकां घट करी जाय आनी आमचें कितें म्हणटा जिवीत बांदून हाड जाय जेजूचेर देखून तो सांपाल कितें म्हणटा सोम्या जेजूक क्रिस्त जेसूक ह्या क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हणून तुम्ही स्वीकार सोमी केला म्हणून स्वीकार केला आसता देखून ताचे सोबेन जियोंक फुडें सरा ताचे सवेन जियोंक तुमी फुडें सरा आनी तुमकां शिकयला त्या प्रमाणे कितें आमी शिकयता आतां फाटल्या 26 वर्सां हांवें कितें शिकयलां तुमकां कितें शिकयलां तुमकां शिकयला त्या प्रमाणे तुमचे जिणयेची तुमच्या पाळां जिणेची फाळां ताचेर रोमोन दवरा हांगा सुकोवणी आमी तुमकां धर्माचेर ह्या तुमच्या संस्थाचेर ह्या संघाचेर ह्या सेवकाचेर तुमची पाळां रोमोंक सांगल्यान गी सुकोवणी सांगल्या कोणें तुमच्या जिणेची पाळां ताचेर थंय रोमोन दवरा तुमचें जिवीत ताचेर बांदून हाडा तुमचें जिवीत जेजूचेर बांदून हाडा तो जायचे मोल्या पातोर तो जायचे बुन्यादी पातोर शुअर फावंडेशन म्हणटा जीजस इज माय शुअर फावंडेशन जेजू जावन आसा म्हज्या जिणयेची बुन्याद म्हजें जिवीत हांवें जेजूचेर बांदून हाडलां न्ही संस्थाचेर न्ही संघाचेर न्ही सेवाकाचेर न्ही खंयच्या तत्वांचेर न्ही खंयच्याय एसोसिएशनाचेर आनी अशें बांदून हाडटा कितें जाता मुखार फोवी सभा घट जाता थीर जाता आनी ते फ्रिसिया आनी गलासिया प्रांतांतल्यान उतरून गेले कित्याक आसिया प्रांतान देवाचें उतर परगट करूंक आतां खाली थोड्यांक मात गी आतां हांगा येयल्लो खाली एका जाग्याचो मात लोक येता जावं पण आमच्या फिरगोजेन खाली फिरगोजचो लोक मात येता पूण सोम्याची वळख दिवच्या जाग्यार एका जाग्यार हांव न्ही भावा भयणी देखून सोम्याची वळख जायची जाल्यार एक तर सेवकांनी विंगड देशाक वचाचे ह्या राष्ट्रांक वचाचे ह्या जाग्यांक ह्या प्रदेशांक वचाचे ना जाल्यार खंयसर सोम्याक परगट जाता थंयसर विदेशीतावन आनी विविध जाग्यांत लोकांनी येवचे समजून घेया पयलीं आमी डेर्बेक लिस्त्राक आनी काय इकोनियाक आनी आतां प्रिजा टावन फ्रिजिया टावन ते गलाशिया फ्रिसिया टावन अरे पळया न्ही देखून हाजे पयलीं आमोसा मुखांतर एक प्रवाद केल्लो आसा न्ही ह्या 8:11 आमोस चॅप्टर 8:11 येतलो लोक देवाचे उतार सोदून येतलो आयकोंक येतलो खंय तावन येतलो दर्याच्या हालतोडीतावन पोलतोडीतावन पोंता तावन येतलो आमोस चॅप्टर 8:11 कितें म्हणटा
वय वय येतले दीस येतले दीस उलयता तो उलयताचो सर्वेस्पर सरस्पर त्या दिसांनी त्या दिसांनी हांव देशाचे दुकोळ धाडटलो कोसोला खाना जेवणाचं दुकोळ नाही ऐका मुखार लोक लोक बुकेतलो बुकेतालो पूण जेवणा जेवणाक काणाक नाही नाही खानाक नाही लोक तान येतलो लोकतान येतालो पूण उदकाक उदकाक नाही नाही बागार बघार सर्वेस्पराचे उतर आयकूंक फळ्या नी सरस्वतीचे उतार ऐकूंक लोक बुकेतालो तान येतालो आणि कितें जाता त्या दळा दर्या तावन दर्या दर्या तावन दर्या पर्यंत ती लोकन लोकन ती लोकन वयतली. लोकन येतेली उत्तरे तावन उत्तर येतान उदेंती उदेंती पर्यंत ती ती भोंवतेली भोंवतेली सर्वेस्पराचे उतर ती सोदतेली देवाचे उतार सोदून ती येतेली आज कितलें गरजेचें पळया जावं पुरो हाज्या पयलें जायतीं वर्सां सबार गांवांक वचून थंय देवाचें उतार परगट करना आसलो आतां हांगासर तर परगट जाता देखून लोकूच हांगा विविध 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 जाग्यांतून हांगा येवन आसा हें म्हजें काम न्ही हें म्हजें येवजन न्ही हें सोम्याचें येवजन आतां लोकांनी हांगा येयचें म्हणलें येवजन म्हजें न्ही ह्या त्या वेळा हांवें जायत्या भायल्या गांवांक वचून देवाचें उतार दिचें म्हणलें येवजन म्हजें न्ही सांपावलाच्या काळार तेंच जालां ते आतां खंय येतात फ्रिजियाक वेतात गलासियाक वेतात ताच्या पयलें इकोनियाक गेल्ले ताच्या पयलें देर्बेक गेल्ले ताच्या पयलें लिस्राक गेल्ले आनी कशें पळया खंय गेल्यार उतार बदलताय कोणाक परगट करतात खंयच्या गांवाक गेल्यार कोणाचे शीस करतात जुदेव जावं दी ग्रीक जावं दी खंयच्या जातीचे जावं दी खंयच्या कुळयेचे जावं दी ग्रेस्त जावं दी दुबळे जावं दी दादले जावं दी स्त्रियो जावं दी ल्हानां जावं दी व्हडां जावं दी ते तांकां कितें करतात ऐका कित्याक आसिया प्रांत्यान देवाचे उतर परगट करूंक पवित्र आत्म्यान तांकां आडवारले मिसियाचे गडीसरशी येवन पावतच तांणी बिथिनिया प्रांत्यान प्रवेश जावंक प्रयत्न केले पळयात आनी की खंयसर आड व्हरलां थंय तर रावनात ते कित्याक सोम्यान सांगलां खंयसर तुमकां येवकार ना थंय पांयचे धूळ पापड आनी भायर सरा खंयसर तांकां स्वागत करूंक ना खंयसर तांचे आयकूंक लोक येनात वत्ताय करिनाकात हांवें सांगलां तुमकां नो वत्ताय म्हणले सत्राय शिसांनी वत्ताय करूं ना आनी खंयसर तांकां स्वागत नातलो थंय तावन ते मिसियाचे गडी सरशी येवन पावतस तांणी बिथिनिया प्रांतान प्रवेश जावंक प्रयत्न केले पूण परत्यान जेजूच्या आत्म्यान तांकां सोडलें ना तांची खुशी आसली जावं पळय ती उर्बा आसता न्ही ह्यो कितवटी सोम्याचो शीस जाल्या वाटो कितली उर्बा न्ही दीस रात हांगा वसाचे थंय वसाचे कितले फाटल्या 26 वर्सांनी दीस रात कळा नासतना उर्बेन आमी वावर करनासो आनी एकूच एक कळा नासतना हर एक हप्त्या 5 दिसांची रेती 3 दिसांची एका दिसाची रेती वस्ते रेतीर ती उर्बा हांगा थंय सगळ्यांकी देवाची उतार दिवची ती उर्बा पण थोडे फावटी उर्बा आसतना देवाचे येवजन न्ही आसता थोडे फावटी आमच्या उर्बेन आमी येता न्ही वचोन कायलींत हात घाल्ल्या बरी ह्या जलच्या उज्यांत हात घाल्ल्या बरी हांगा पवित्र आत्म्यान तांकां जागयलें कितें म्हूण जागयलें पूण परत्यान जेजूच्या आत्म्यान तांकां सोडलें ना देखून तुजी खुशी करूंक सरस्वतीच्या पवित्र आत्म्यान सोडलें ना आतांच्या परिस्थितींत जाता पवित्र आत्मा तुजी खुशी करून सोडिना देखून वरे विंगड उक्त्यान ह्या मैदानार ह्या तुका जाय जाल्यार बरी सांगाता मेळोंक सोडलें ना सोडिना देखून देव ताचे वाटो आमकां दाखयता जे बरोबर त्याच खातीर असली परिस्थिती येता म्हणल्या खातीर तर जावं पुरो हो वन इन क्रायस्ट ग्रूप पयलेंच देवान तयार केला असली परिस्थिती येता म्हणून तो देव जाण आसलो देखून युट्यूबार आसले कडेनच तुमकां देवाचे उतार मेळच्या खातीर देवान योजन तयार केला असलीच परिस्थिती येता देखून तुमच्या मोबायलार पयलें तुमी हें देवाचे उतार आयकूंक देवान तुमकां वाट उक्ती केल्या ह्या खंयच्या ग्रुपान तुमकां सरवयला आज कित्याक तुका म्हाका कळना हें कितल्या जाणांनी फाटल्या दिसांनी म्हाका सांगलें
थंय येवंक आमकां जायना जाल्यार आमी आसल्या कडेनच आमकां देवाचें उतर तुमी धाडनासात. आमचे आत्मीक ताण तुमी भागोवनासात, आत्मीक खाण तुमी दिवनासात. हें काम म्हजें न्ही, हें काम पवित्र आत्म्याचें. देखून भाव भयणीन पळया न्ही, पवित्र आत्म्या तांकां खंय वचून थंय वचून सोडलें ना. त्या पसोत मिसियाचे गडी सरशिल्यान पाशार सावन ते त्रोआसाक गेले. थंय ते राती पावलान एक दर्शन देखलें. खंयसर वचोंक तांकां मौन आसलें, थंयसर वचोंक पवित्र आत्म्यान सोडूंक ना. पूण देव ताका दर्शनांत दाखयता खंयसर तांणी वसा जाय म्हणून. खंयसर ताका आयकूंक लोक ताण येला बुकेला म्हणून. आनी ताका दर्शन कितें दाखयलें? मसेदोनिया गाराक एकलो उबो रावून मासेदोनिया गार एकलो उबो रावन ताका आपयता आसा. कितें म्हणलो? उबो रावून ताचे लागीं अशें प्रार्थना म्हणालो. दर्शनांत एक मासेदोनियाचो मनीस उबे रावन अशें प्रार्थना कर ताका आपोवचें पावलाक दिसता. कितें म्हणून? तूं मसेदोनियाक ये मासेदोनियाक ये आनी आमकां कुमोग कर. पळय न्ही, आमी म्हणटा असहाय्यक जाल्ल्या वेळार, आमी हेल्पलेस जाल्ल्या वेळार कितें करचें म्हणल्यार आमकां कळीत नासल्या वेळार कशें देव आमकां उगडापें करता पळया. कशें आमकां देवान उगडापें केलां हें पुराय तयार करूंक. अशें पुराय तयार कर ना ताज्या बुकेल्ल्या ताणेल्ल्या भुरग्यांक तें पावाशें करूंक. आज आमी चिंतलां ही आतां भाव भयणी लागींच आसा देखून तांकां येवंक जाता. पयस आसलें जाल्यार येवंक जाते. हांगा आमकां कितें तयार करूंक आसा हें आमकां हांगासर थोड्यांक हांगासर रावंक डिवायन टावरान फावो केला देखून हें साद जालां न्ही. नाजाल्यार तयार करूंक तयार आसा हें म्हळ्यार साद आसा. जाल्यार आमी थोडे फावटी चिंतिना देवाच्यो वाटो कितल्यो विचित्र म्हणून. आतां दुसऱ्यांक हें करया म्हळ्यार हाका आपया ताका आपया म्हळ्यार तांकां येवंक वाट आसा. पूण आमकां हें सगळें तयार करूंक हांगासर सगळें देवान पयलेंच तयार करून दिलां. जाय जाल्ल्या भशेन हांगा रेकॉर्ड करूंक, जाय जाल्ल्या बरें ते मिडियांत एडिट करूंक, जाय जाल्ल्या बरें ते अपलोड कर थंय आसल्या त्या भावांक त्या वेळार तांकां पावाशें करूं. हांगा मासेदोनियाकार पावलाक दर्शनांत आपयता ये आमकां कुमोग कर म्हणून. आनी हें दर्शन ताणें देखतच तांच्या लोकांक सुवार्ता परगट करूंक देव आमकां आपयता म्हणून समजून. हांवें आतां केदाळ्या कोणाक सांगून हांवें एक्की रितीर बूक केल्ली ना. म्हज्या जिवितांत फाटल्या 26 वर्सांच्या ह्या जिवितांत सुवार्ता परगट करचे कोणाक सांगून एक्की रितीर बूक केल्ली ना. पण हजारो रितीऱ्यो दिल्या जाल्यार त्यो सगळ्यो भाव भयणीन्यो पवित्र आत्म्यानच त्यो तयार केल्ल्यो. जावं दी वस्ते रितीर, जावं शुक्रार शेनवारचे रितीर, जावं दी गोंया रितीऱ्यो, जावं दी परगांवांत रितीऱ्यो, जावं दी सभा रितीर मंदिरांनी दिल्ल्यो रितीऱ्यो, खंयच्याय जाग्यार खंयच्याय वेळार इतल्यो रितीऱ्यो आमी करूंक आमचेंच योजन आमी घाल्लें ना. कित्याक त्या प्रमाण ती परिस्थिती देवान उपजाशी केली आनी त्या बुकेल्ल्या ताणेल्ल्या लोकांक ताजें उतार पावाशें केलें. आनी हांगा पावल तेंच वय थंयसर म्हाका देव आपयता म्हणून ताका समजता. तो कितें करता? तुर्तान मसेदोनियाक भायर सन वचोंक आमी तयार जाल्या. थंय आपयता म्हाका देव, थंय वचोंक म्हाका फरमायता. इसायाक फरमायल्या बरी. आमी वाचता इसायाच्या बुकांत वचोन 6 आनी 8. कोणाक धाडूं कोणाक हांव धाडूं म्हणून देवाचो ताळो इसायाक आयको मेळटा. आनी इसाया कितें म्हणटा? तेन्ना सर्वेस्पराचो ताळो हांवें आयकलो. सरस्पराचो ताळो हांवें आयकलो ताणें म्हळें. आनी इसायाक सरस्परान म्हळें हांव कोणाक हांव धाडूं? कोणाक धाडूं? आमचे पासत कोण वेतलो? आनी सरस्पर ताळो ताका ह्या परी आयकता आमचे पासत कोण वचोंक तयार आसा? हांवें जाप दिली. आनी इसायान जाप दिली आबळे आबळे हांव हांगा आसा. इसायान जाप दिली आबळे आबळे हांव हांगा आसा. हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा. कशी जाप दिली पळय इसायान आनी कशें कळीत केलें पळय सौम्यान. देखून सबारपणी आमची खुशी करूंक आमी वता न्ही ती सुफळ जायना. जेन्ना आमी ताची खुशी सोदता
आणि त्याच्या कुशेक आम्ही मानून घेता जेन्ना ताजी आमी कुशी पाळता सगळें तो सुसोलून व्हरता कांयच आमी कश्ट काडची गरज ना फाटल्या 26 वर्सांनी खंयच्यान ती आमी कश्ट काडूंक ना कित्याक हांव केन्नाय म्हजी कुशी करूंक हांव पळयना जेन्ना ताची कुशी तो म्हाका कळीत करता त्या कुशेकाल ती मान घालतना तसो वाटूक ती करता मात्र न्ही तें येवजन जेर्ये काडूंक तसो आमकां कुमक जोड दिता देखून हांव आसतना भाव भयणीनो हो संवसार तुका द्वेश दिता वय पूण आमी संवसाराचे न्ही आमी सोम्याच्या हातांत आसा देखून ताची खुशी करूंक म्हणून तुका म्हाका आमकां विंगड केला मात्र न्ही कोणी कितलो द्वेश केल्यार देवाचें उतर आमकां सांगता रोमाकारां बरयल्या पत्रां 12:21 रोमन्स चॅप्टर 12:21 कोणी कितलोय द्वेश करून दित पूण तुजें बरेंपण तूं करनच राव तुजें बरें काम तूं करनच राव म्हणटा देवाचें उतर रोमन्स चॅप्टर 12:21 वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाका देखून हें सोम्याचें काम करतना वायट करूंक वचनाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका देखून आज हें गरजेचें कितें बरयलें वायटा वरवीं वायटान तुमकां पाडाव करूंक त्या सोडिनाका वायटान तुमकां पाडाव करूंक नाश करूंक तुमी सोडनाकात बगार बऱ्या वरवीं तुमच्या बऱ्यापणा वरवीं वायटा वयर तुम्ही सैत बरें व्हरा. आदारून वायटा वयर जैत वरा देखून आज संवसार द्वेश करून दी आनी कितलोय लोक तुजो म्हजो आमचो द्वेश करून दी आमी तांचो द्वेश करचो न्ही बदलाक मातेवा शुभ वर्तमान हांव 5:40 आनी 3 सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 5:43 अशें सांगिल्लें अशें सांगिल्लें तुमी आयकलां तुझ्या पेल्याचो मोग पेल्याचो मोग कर आनी तुझ्या दुस्मनाचो द्वेश दुस्मनाचो कर द्वेश कर म्हणून सांगिल्लें आयकलां पूण हांव तुमकां सांगता जेजू म्हणालो पूण हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा दुस्मनाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितल्या पासत मागा पळ्यांनी देखून कितलोय कोणी द्वेश करून दिते भिये नाका तांकां द्वेश करूंक सोडा पूण आमी मोग करया आनी मोग केल्या वरी देव स्वादार आशिर्वाद आनी चड आनी चड मेळटा त्या मोगांत आमी रावता ते एकवटांत आमी जियेता ते उजवाडांत आमी चलता मात सुम्याची खुशी केल्या वरी त्या सर्गीच्या राजाक आमी तयार जाता हें सुभाग तुजें म्हजें आमचें देवाचें उतर स्विकार केल्या आयकल्ल्या आयकूंक खुशी वाटतलें हर एकल्याचें जावं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन जीवन मुझे सोमिया होते देणे माका संसार या होईना जावे करे बलिदान जीवन मुझे सोमिया म्हज्या भावान आनी भयण्यान म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं तुमी मागात ये तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निकेपृत सभेच्या आदावाक सर्वेस पौर मानून घेऊ भौमोगळा बापा तुज्या पुता जेजूचें खाळीस आनी ताचें मोण तूं आमकां दी आमच्या दुस्मनाचो मोग करूंक आनी आमकां दगदतेल्या पासून मागोंक तूं आमकां करपा लाभय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचें नांवे सर्वेस पो तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यासो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस पराक भारता सर्वेस पोराक आमच्या देवाक धीन वसूया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस परापोत बापा सरपदवेदार सस्नाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावर आमी तुका देन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तूं सगळ्यां रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवंक आमचो तारो करून तुवें ताका पाटयलोय पवेत आत्म्यार हांव आमच्या उदारण ताणें कुडग्यांतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुस्तार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मनान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पयत परत तुका सोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस पोतो सर्गानी संसार परला तुझ्या वैभवान ओन सर्गी तुका जय जय
सर्वे स्पोराचे नवी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय बापा कोरस्तम पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन दिदी आमकां आमच्या सिमेंट कसाची कूड आणि रगत आपल्या कुशन कश्मरान सोसूंक वेच्या आधी ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेसपरी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेत घेयात आनी अंतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पदकाच्या मगसाने मेळच्या तुमचे पासत समेत मनशा पासत ते वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावडता सगळं परगटूया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापाजीच्या मरणासून ताच्या पुन्हा जीवनपण समी भक्तीपण उडास करता हांव जिविता सोडे सडवंची कास तुका आमी समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुणां रगत सवतला आमी सुमेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्प्राक्य प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस म्हणजे देव परजसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सुमे सोडवून वळखल्या बावडता सोय आमचे बावट गट गतीर करता सेकवाडान आमी जय शंकरान त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुन्हा जीवनपण सुबर सुदारून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुज्या इश्टकाते मेल्या समेस्तांक तुजें तें परस जळेत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया खर म्हण आमी मागता हांव कामर्या देवाच्या सांगात बग्यान धर्मतान सर काळी तुका मानवल्यांचं सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदाळ बापा सर्वांदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी दर घेवन म्हणया आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं तळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्प्रासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले सताच्या मारेकार केस्तेच्या पिडे शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार दया करून जिवितांत सबस काय दोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशलकाय तशेंच लानवी काय तुमकां दे सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुदें सर पातकांतले सुटे सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटगी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्तातून तुज्या धर्म तामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमेतिका आनी आमकां शांती देन एकवटान सांबाळ तुजे त्या राजवट त्या ससनाच्या ससनाक आमेन. जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे समे आसूं तुमचे सुवे आसूं. एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती तुमी जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता हांव ती आमच्या जट्ट्यांनी कॅस साडीना जावं पूण तुज्या काकुतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग बोलायक वकात तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आमा सर्वांचे पाप काडटा ते ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुमी भितर येवंचे म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमीन जेजुये तुवें घे काळजांत म्हज्या जिये आशेता हांव सेवच्या तुका जेजुये तुवें घे काळजांत म्हज्या जिये आशेता हांव सेवच्या तुका तुझालाय कांसर्गींचे दिवन तान भागोवचे तुझालाय कांसर्गींचे दिवन तान भागोवचे देवी सत्य सदा उरचे काळजांत देव सोमया तुका हांव आशिता
मोजा सदा तुका लालेता मासा रक्तान तुझ्या पोसतो मका सुमिया जाय तुझ संगात मका काळजान घेव सुमिया तुका आवाशिता जिणियेन मोजा सदा तुका लालेता मासा रक्तान तुझ्या पोसतो मका सुमिया जाय तुझ संगात मका सुमिया जाय तुझ संगात मका सुमिया जाय तुझ संगात मका प्रार्थूया मंगळा बापा जसो तुवें आमचो मोग केलाय तसो आमी तुजो आनी तुज्या भुरग्यांचो मोग करूंक आनी तसलेंच काळीज आपणावन आमच्या मोगा वरवीं हेरांकी तुज्या ह्या हिंडांत हाडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आणि पवित्रोत्मा आमचे सर्वांचे रंगायलेल्यांचेर कुशी वर्तल्यांचेर येन देवाचे उतर ऐकतल्या सर्वांचेर आपला आशीर्वाद घालो आमेन. वसोनियात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार